Praise the Lord. Hallelujah. अर्गां तुका सुमया जेसू, ओगलाप तुका सुमया जेसू, मान आणि गौरव तुका सुमया जेसू, स्तुती तुका सुमया जेसू, वाकणी तुका सुमया जेसू. Hallelujah. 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 अर्गां तुका सुमया जेसू, ओगलाप तुका सुमया जेसू, महिमा तुका सुमया जेसू, आराधन तुका सुमया जेसू, स्तुति तुका सुमया जेसू, जय जय तुका सुमया जेसू, वाकणी तुका सुमया जेसू, अर्सिले जाऊं दी तुझे नाव सुमया जेसू, मोगाळा जेसू, हांव तुजो मोग करता. घट्ट तळ्यान म्हणया मोगाळा जेसू, हांव तुजो मोग करता. तूं हांगासर खरोच हजर आसाय, हांव पात येता. अर्गां तुका सुमया जेसू, स्वागत तुका सुमया जेसू, जय जय तुका सुमया जेसू, वाखणी तुका सुमया जेसू. हालेलुया. थाळे उभार म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. स्तुती करूया, निरंतर स्तुती करूया. जेजूची आमी स्तुती करूया, कित्याक जेजू हांगासर खरच हजर आसा. जीसस इज अलाइव इन आवर मिड्स. जेजू हांगासर हजर आसा आनी जिवंत जेजूक आमी अर्गां ओगलाप दिवंक हांगासर हजर जाल्या. ह्या वतांत ह्या दुसऱ्या दिसा देवाचे उतर आयकोंक, त्या उतरा प्रमाणे चलोवंक ताची सगत जाणा जावं. जेजू तूं म्हजो काळजाचो राय, तूं म्हज्या घराचो आनी कुटुंबाचो आधार म्हणून सांगूंक आमी हांगासर आयल्या. त्या खातीर एका मनाचे आमी जावया. जेजूचो मोग आमी भोगया, कित्याक तो हांगासर हजर आसा. ही इज अलाइव इन आवर मिड्स. ही इज कॉलिंग यू. तो आपोवन आसा तुका. अर्गां बापा, अर्गां पुता, अर्गां पवित्र आत्म्या. जीसस टच मी. जेजू म्हाका आपड, जेजू म्हाका आशिर्वादांनी भर. म्हजे बांदपासांच्यो सांगली तुडून घाल. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. उबे रावयांगी. मस्त वत आसा, पूण ह्या वतान तुमी बसल्यांक तुमकां देव धरत्यान आशिर्वाद घालतालो. एक ताळयो सत्री धरणांतली एक ताळयो पेटोवन देवाक अर्गां दिया. तुम्ही ताळयो पेटतना जेजू तुमकां आपडून आसा. ही इज गोइंग टू टच यू नाव. हालेलुया. बिलीव इन हिज पॉवर. जेजूच्या सत्तेचेर तुम्ही फातीणी दवरा, कित्याक तुमकां आपोवन हाडुलो देव विश्वासी जावन आसा. हालेलुया. ही इज द फेथफुल गॉड. ही इज द फेथफुल गॉड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे आत आमी उबारया. अरे एकली आमी पवित्र आत्म्याक आमी आपोवन येता. हो पवित्र आत्मो बापाचो आनी पुताचो मोग पाराक्लीत आमी म्हणटा. हो पवित्र आत्मो आमकां जैत दिता, आमकां सुटका दिता, आमकां मागोवंक शिकयता, आमच्या बांदपासांच्यो सांकळी तुटून घालता. त्या पवित्र आत्म्याक, हे पवित्र आत्म्या तूं म्हाका जाय. हे पवित्र आत्म्या आमकां अभिषेक करतो. हे पवित्र आत्म्या तुजी सावळी म्हाका दी. हे पवित्र आत्म्या आमकां अभिषेक कर. हे पवित्र आत्म्या हांगासर येवंक आसल्या हर एकल्यांक अभिषेक कर. रेती दिवच्या याजकाचे अभिषेक कर. ट्रान्सलेट करच्या याजक बापाम आशीर्वादित कर. तांकां तुज्या सत्तेन भर. हर एका सिंगरांचे तुजे पवित्र आत्मा देवन. हालेलुया, हालेलुया. स्तुती करया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तुये. आत्म्या, आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तुये. आत्म्या, सकट सांगता. पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या, देवून तुये. आत्म्या,
पवित्रत्म्या दैविकत्म्या देवन्तुये सत्कड सांगता आत्म्या पवित्रत्म्या दैविकत्म्या देवन्तुये आत्म्या पवित्रत्म्या दैविकत्म्या देवन्तुये पवित्र आत्म्याची देणी आम्ही मागया पवित्र आत्म्या देवाचे उदर म्हाका आयकोंक सुटका दी म्हण मागया पवित्र आत्म्या म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक एकवटीत कर म्हण आमी मागया पवित्र आत्म्या हे महासम्मेलन तुवें आसा केलाय हे पवित्र आत्म्या हर एकल्यांक तूं आपड शिकय आमकां पवित्र आत्म्या देवाची मांडावळ आमकां खळीत कर देवाचे उदर ते आयकोंक ते समजूंक आमकां प्रेरण तूं जा पवित्र आत्म्या म्हणून मागया परत काळीज मुझे यस तयार आसा मन है मुझे ओ जीसस तयार आसा सकट म्हणया काळजाचे दार उक्ते आसा येया तुझ्या राखून आसा काळीज मुझे तयार आसा मन हे मुझे तयार आसा काळजाचे दार उक्ते आसा येया तुझ्या राखून आसा आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवन्तुये सकट म्हणया आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवन्तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवन्तुये आत्म्या सकट सांगता पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवन्तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवन्तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवन्तुये बगना नोवी करून तुये चिंताप नोवे करून तुये काळो मुजो डाऊन डाऊन तुये जीवी तुझवाडान बरोंग तुये बगना नोवी करून तुये चिंताप नोवे करून तुये काळो मुजो डाऊन डाऊन तुये सकट म्हणया जीवी तुझवाडान बरोंग तुये आत्म्या सकट आल्या वाऱ्या आत्म्या थाळ्या उबान कम्या दैविक आत्म्या देवन्तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवन्तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवन्तुये सकट सांगता
आम्ही देवाची स्तुती करूया हालेलुया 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 Holy Spirit, Holy Spirit, come Holy Spirit with the power and presence. Come Holy Spirit, come Holy Spirit and anoint us. Come Holy Spirit and speak to us. Sakad, Atmiya, Atmiya, Devi Atmiya, Devontu Ye. परत आम्ही म्हणूया आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तू ये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तू ये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या Hallelujah, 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 hallelujah. Study kariya, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. ये घट्ट थाळीओ आम्ही पवित्र आत्म्याक दिव्या पवित्र आत्म्याचे अभिषेक हांगासर जाला. प्रेज द लॉर्ड. ऐका ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. येशुवे स्तोत्र. येशुवे स्तोत्र. अर्गां तुका सम्या जेजू. अर्गां तुका सम्या जेजू. ओगला तुका सम्या जेजू. ओगला तुका सम्या जेजू. महिमा तुका सम्या जेजू. महिमा तुका सम्या जेजू. आराधन तुका सम्या जेजू. आराधन तुका सम्या सम्या जेजू. सम्या जेजू. हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो सांगात आशेता. हांव तुजो सांगात आशेता. ये म्हज्या घरान. ये म्हज्या घरान. ये म्हज्या कुटुंबान. ये म्हज्या कुटुंबान. म्हज्या समस्यांनी. म्हज्या समस्यांनी. सुटका दिवंक तू ये सम्या. तुका दिवंक तू येस. तुजेर हांव पातयेता. तुजेर हांव पातयेता. आपोड म्हाका सम्या जेजू. आपोड म्हाका सम्या जय जय तुका सम्या जेजू. जय तुका सम्या जेजू. वंदन तुका सम्या जेजू. वंदन तुका सम्या जेजू. हालेलुया. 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 कीर्तन 100 कीर्तन ओळ 1-2 म्हणता. पृथ्वेच्या सर्व देशानो संतोषान सर्वेस्परा गीतांगया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीतां गावन ताचे मुखार येया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सर्वेस्परू एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. Praise the Lord. Praise the Lord. सर्वेस्परू एकलोच देव म्हणून एकलोच देव म्हणून वळखून घेयात. ओळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यान. ताणे आमकां रचल्यान. ताणे आमकां रचल्यांत. ताणे आमकां रचल्यान. He has created us. He has created us. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. आम्ही ताची परजा. आम्ही ताची परजा. मोठ्या ताळ्यान म्हणा आम्ही ताची परजा. आम्ही ताची परजा. आम्ही ताची परजा. आम्ही ताची परजा. ताच्या सरावाच्यो शेळयो. ताच्या सर्वाच्यो शेळयो. अर्गां दिवन अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. अर्गां दिवन अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. हालेलुया. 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 येशुवे स्तोत्र. येशुवे स्तोत्र. अर्गां तुका सम्या जेजू. अर्गां तुका सम्या जेजू. ओगला तुका सम्या जेजू. ओगला तुका सम्या महिमा तुका सम्या जेजू. महिमा तुका सम्या हालेलुया. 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 हबक्कूक प्रवादी ग्रंथ 3
19 ओळ अशें म्हणटा 3:19 सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बळ प्रेज द लॉर्ड म्हणे हांगे आमी सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बळ तो म्हजे पाय मेरवाच्या पाया सारकें सुसुडीत करतलो आनी उंचायेक म्हजी पावलां दवरूंक लायतलो अर्गां तुका सम्या जेजू ओगला तुका सम्या जेजू महिमा तुका सम्या जेजू हालेलुया हालेलुया हे अर्गां तुका सम्या जेजू सगळ्या हात उबारया हे स्तुती गीत सर्वेस्पराची स्तुती आमी करोवया कित्याक ताणें आमकां रचल्यान ताणें आमकां नांवखाण आपूण हाडला यू आर मायन तू म्हजो म्हणटा जेजू यू आर मायन हालेलुया थँक यू जीसस फॉर दिस वंडरफुल युअर लव हालेलुया जेजूचो मोग अपरिमीत मोग घट नातलो थळ नातलो तो मोग हांगासर आमकां वांटून आसा भिये नाका म्हज्या बाळा हालेलुया सर्वेस्पराची स्तुती करतना उपगानागात ताळयो पेटोवन देवाक आमी अर्गां दिवया देगीन आसल्यांक प्रेज द लॉर्ड म्हणया 1 सेकंड दिवया हालेलुया स्वागत म्हणया हालेलुया तोंडाचेर एक हांसो हाडया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी देवाची भुरगीं हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताळयो पेटोवन हें गीत गावन सोम्याक आमी हसया इगर्जीच्या वरांडार आसली सगळे ताळयो पेटोवन देवाक अर्गां दिया सर्वेस्पराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यानी आल्या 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 सियोनाच्या निवासानो बोप मारा सियोनाच्या निवासानो बोप मारा सियोनाच्या निवासानो बोप मारा सियोनाच्या निवासानो बोप मारा कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा हालेलुया हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करया हालेलुया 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 सर्वेस्परा स्तुती करया हालेलुया सकड हात उबारून येस सम्याक आमी अर्गां ओगळात दिवया ताची महिमा हांगासर प्रगट जावन आसा देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक दोन दारीच्या तलवारी बरी ते उतर हांगातान प्रगट जाताना ही वेदी सोम्याच्या महिमे खातीर आमी तयार करया हो थँक यू जीसस कष्टांतल्यांचे कष्ट हाळू करता रक्तेल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता कष्टांतल्यांचे कष्ट हाळू करता रक्तेल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता कष्टांतल्यांचे कष्ट हाळू करता रक्तेल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता कष्टांतल्यांचे कष्ट हाळू करता रक्तेल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता बरादीक वजन आमचे तो वयता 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 सर्गीन संतोष आमकां दिता सर्गीन संतोष आमकां दिता हालेलुया हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया सर्वेस्पराची स्तुती करूया
मैमेवंताची कृत्यानी आल्या सर्वेश्वराची स्तुती करूया मैमेवंताची कृत्यानी आल्या हात मारून ताळ्या दिव्या सुगनातल्या जरींतले नितळ उदक तो दिवंक आशेता पिवंक आमकां तो लाभयता ते जरीचे उदक जावन आसा पवित्र आत्मो जुवांस अध्याय 7 अध्याय 30 आणि 7 ओळीन जेजू म्हणटा कोणी ताणेला जाल्यार म्हजे सत्तीन येवन दी आनी पिवोवन दी पळया तसो मी जेजू हांगासर ताका अर्घां दित आसतना ताका स्तुती करतना ताका महिमा दित आसतना ताच्या आशिर्वादांनी बेसवा देवून येतात सुकनातल्या जरींतले नितळुदा पिवंक आमकां तो लाभयता सुकनातल्या जरींतले नितळुदा पिवंक आमकां तो लाभयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता भुकेल्या परजेची भूक थांबयता सर्गीच्या जेवणान दादोस करता सर्गीच्या जेवणान दादोस करता हालेलुया हालेलुया सर्वेस्वरा स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेस्वरा स्तुती करा हालेलुया सर्वेस्वराची स्तुती करूया महिमेवंताची कृत्यानी आल्या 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 सियोनाच्या निवासानु भोग मारा सियोनाच्या निवासानु भोग मारा सियोनाच्या निवासानु भोग मारा सियोनाच्या निवासानु भोग मारा कित्या देवाचे मोदे जिवंत आसा कित्या देवाचे मोदे जिवंत आसा हालेलुया हालेलुया सर्वेस्वरा स्तुती करा हालेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. सर्वेस्वराची स्तुती करूया. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. पुरो जालें गी तुमकां? Hallelujah. या वतांत आमी देवाची स्तुती करता ताची बेसभा सर्गीतान देवून येतात. Praise the Lord. कीर्तन 103 कीर्तन 1 आणि 2 ओळ म्हणटा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची स्तुती कर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची स्तुती कर मुझे अंतस्कन ताची स्तुती करूं. प्रेज द लॉर्ड. मुझे अंतस्कन ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची स्तुती कर आणि ताचे उपकार केदींच विसर नाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची स्तुती कर आणि ताचे उपकार केदींच विसर नाका. एक थाळयो आमी दिवया कित्याक देवाचे उपकार आमी विसरूंक जायनात. His love is everlasting. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 कोणायकी पुरो आसन जाल्यार बसा ना जाल्यार ही स्तुती आमी इल्लोसो वेळ ಮುಂದಸ್ಸನ್ ವರ್ತल्या. एक घडी बोर आमच्या हात उबारया परत आमी आमकां जेजूक समर्पण दिवया. ಐಸಾಯ ಪ್ರವಾದಿ ಗ್ರಂಥ 41 ಅಧ್ಯಾಯ 10 ಓಳು जेजू म्हणटा
हे उतार जायत्या जाणांक सुटका लाभयला मोगाच्या भावा आनी भयणी. हे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन म्हण मागया. भिये नाका. देव आमकां म्हणटा हर एकल्यांक, फियर नॉट, हांव तुजे सोबे आसा, आय एम विथ यू. पळया, भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सोबे आसा. घबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. पळया, घबर नाका आनी हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. प्रेज द लॉर्ड. God giving strength to us. Hallelujah. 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 हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळता. प्रेज द लॉर्ड. What a wonderful word. Isaiah 41:10. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळता. अर्गां तुका सुम्या जेजू. वगलाप तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. हालेलुया. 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 ताळ्या भेटून होसाना होसाना सर्गीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना आणि होसाना होसाना सर्गीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना. सृष्टी रचलेल्या होसाना, अंतर रचलेल्या होसाना, सूर्य रचलेल्या होसाना, दर्यो रचलेल्या होसाना आणि होसाना होसाना. सकड सर्गीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना आणि होसाना. होसाना सर्गीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना. आदाव रचलेल्या होसाना, येवेक रचलेल्या होसाना, मका तुका रचलेल्या होसाना, मनशा कुळाक रचलेल्या होसाना आणि होसाना होसाना सर्गीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना आणि होसाना होसाना सर्गीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना. मुंजातींग रचलेल्या होसाना, सुकणी संसार रचलेल्या होसाना, रूख झाडा रचलेल्या होसाना, फुला फळा रचलेल्या होसाना आणि होसाना होसाना सर्गीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना आणि होसाना होसाना सर्गीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना. हात उभारून ताळ्या पेटून देवाच्या देवाक, रायांच्या रायाक, आमच्या सोम्या जेजूक स्तुती जाऊ दे. थँक्यू लॉर्ड जीसस. मुनी जाणलेल्या होसाना, देवाच्या त्या पुता होसाना, सर्गीच्या त्या राया होसाना, संसारात गायलेल्या होसाना आणि होसाना होसाना. स्वामी जेजू ख्रिस्ताचा होसाना आणि होसाना होसाना. स्वामी जेजू ख्रिस्ताचा होसाना. कुसार मेलेल्या होसाना, पुनर्जीवन चाललेल्या स्वामी जेजू ख्रिस्ता होसाना. देवाच्या त्या शेळीये आणि होसाना सकड होसाना. स्वामी जेजू ख्रिस्ताचा होसाना आणि होसाना होसाना. स्वामी जेजू ख्रिस्ताचा होसाना.
दातारा होसाना उजवा दिलेल्या सगळीच्या त्या आत्म्या देवा पराक्लेता आणि देण्या दातारा होसाना उजवा दिलेल्या होसाना सगळीच्या त्या आत्म्या होसाना देवा पराक्लेता आणि होसाना होसाना सताच्या त्या पवित्रत्म्यात होसाना आणि होसाना होसाना सताच्या त्या पवित्रत्म्या होसाना नितळ करतेल्या होसाना पीडा दूर करतेल्या होसाना संदेश दिलेल्या होसाना देवाच्या त्या आत्म्या होसाना आणि होसाना होसाना सताच्या त्या पवित्रत्म्यात होसाना आणि होसाना होसाना सताच्या त्या पवित्रत्म्यात होसाना आणि होसाना होसाना सगळीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना आणि होसाना होसाना सगळीच्या त्या अब्बा बाबा होसाना आणि होसाना होसाना सुमी जेसू ख्रिस्ताचा होसाना आणि होसाना होसाना सुमी जेसू ख्रिस्ताचा होसाना आणि हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया आणि हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 येगडीभर बसा. सर्गींच्या त्या देवा बाप्पाक ओसाना. हालेलुया. एक ताळयो आम्ही पेटी आंगी आमच्या जेसू एपेसकरांक बरयल्या 6 अध्याय 10 ओळ म्हणटा, सौम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जायचे. तेणे पळय नाकात. सौम्या संगी रावून तुम्ही बळवंत जायचे. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे. प्रेज द लॉर्ड. देवाची सकत जोडोंक आम्ही हांगासर आयल्या. आयजाया प्रवादी ग्रंथ 55 अध्याय 6 ओळ अशी म्हणटा, सर्वेस्पर मेळटा तेदना ताका सदा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सर्वेस्पर मेळटा तेदना ताका सदा, तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. टर्न टू द लॉर्ड अँड प्रे टू हिम नाउ दॅट he is near. Hallelujah. Hallelujah. How wonderfully God is present here. Hallelujah. Jeremiah 33:3 म्हणता, call to me and I will answer you. म्हाका उलो मारा आनी हांव तुका जाप दितलो. एगडी बोर दोळे दंपा. आमी कुर्सायल्या जेजूच्या ह्या कुर्सा मळी आसा. जेजून आमचो मोग केला. हरगा तुका सव्या. जेजून आमचो मोग केला. दोळे आमचे दंख्या आणि काळजाचे दोळे उक्ते कर. जेजूक आमी पळयया. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ. तुझे
बरी मोकरसो कोणून सुना सोम्या आपले आत उसवोन त्या कुसार तुवें प्राण केलोय म्हज्या पातकां खातीर तूं मेलोय तुका आराधन तुका मान आनी गौरव स्तुती आनी वंदन सोम्या तुझ्या मस्तकार कांट्यांचो मुकुट संतसतना तुका जाल्ले ते काय कुर्साल मेल्ल्या जेजूक आमी पळोवया साहित्य आशिर्वादां सुडका समाधान ह्या घडये येतले दोळे धांपून हे गीत गावया ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟವರು ಯಾರಿಲ್ಲ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಮೈ ಫ್ರೆಂಡ್ ಜೀಸಸ್ ಮೈ ಬ್ರದರ್ ಜೀಸಸ್ ಮೈ ಸೇವಿಯರ್ ಈಸ್ ಅಲೈವ್ ಓ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಲಾರ್ಡ್ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು आमच्या काळजाचेर हात दवरून हे घडी भर सोम्याक आमी पळोवया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार करता आसतना आमकांच आमी समर्पण दिवन मागया Erga tuka somia Jesu, hoglap tuka somia Jesu, aradan tuka somia Jesu, wandan tuka somia Jesu, naman tuka somia Jesu, pranam tuka somia Jesu, aradan tuka somia Jesu. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. मोगाच्यानो दोड्यो कळोन्यो आनी थोड्याच घडयांनी मिसाचो संभ्रम आराम जाता. आज आमकां हांगासर मीस पेटोवंक तशेंच देवाच्या उतराचो नियाळ दिवंक दोग जाण गोळी बाप आसात. अदीक मानादीक दोतोर
फ्रांसीस रावो शिवमोगाचो गोळीबाब तशेंच अदीक मानादीक दोतोर लॉरेन्स मुकडी बेलतांगडीचो बिसायब आमकां हांगासर आज आसात आमचे पासत मागतात कुमसाराक साबार जण याजक इगर्जींत आसात तुमकां कोणाक कुमसार जावंक जाय मदल्यान वेचाकी देगेंतल्यान जावन गेल्यार बरें म्हूण दिसता पूण सगळ्यांक कुमसार जावंक अवकाश आसा मिसा वेळार थंय कुमसारां चालूच आसात इदोळ जावन याजक आयल्यात वचून तुमी बरें सुटावें कुमसार जावचें मोगाच्यानो कुमसार कावन्सिलींग न्हय हें उडास दवरचें कितें तुमचीं पातकां सांगूंक आसात गरजेचीं सांगून कित्याक म्हळ्यार एका मनशान 2 मिनटांक काण गेल्यार एका वरान जावचीं 30 कुमसारां मात्र एका याजका लागीं देखून ते उपरांत मागीर तुमी अपॉयंटमेंट काणकोण लंबू कुमसार जावयेत पूण गरजेचें कितें तुमकां भोगता काळजान ही म्हजीं पातकां हांवें आज सांगाजेच तीं बरीं करून सुटावें कुमसार जाया 5 वरार मीस जाल्लेंस आतां 5 वरार मीस आराम जाता मीस जाल्लेंस हांगासर उंडे बेंजारकर सगळ्यांक कुडीची बुकतां मोग उंडे वांटाव ताचे उपरांत पयलो टॉक आसतलो ताचे उपरांत एक मोठवें प्रेज एंड वर्शीप आसा त्या वेळार कालचे बरीच लव ऑफरींग आसा उपरांत सेकंड टॉक आसतलो तें पाद्र्याप निर्धार करता सेकंड टॉक जाल्यार मागीर आराधन 8 जावन 20 मिनटांचेर भरती हांगासर सक्रामेंताचें बेसांव जाता ताचे उपरांत बसांची वेवस्था आसा हांगा तावन पंपेल वचोंक ते मागीर कशें म्हूण मागीर सांगता पंपेल वचोंक बस आसा नंतुराक आसा मागीर ह्या कुशीन लालबाग जावन तेणें लालबाग म्हणसरी बस आसा बोंदेलाक बसाची वेवस्था आसा ह्या कुशीन पडील आनी आड्ड्यार कट्टे तशेंच कण्णा गुड्डेक बसाची वेवस्था आसा तें ताची नंबरां मागीर सांगता ताचे बराबर मोगाच्यानो ह्या कालच्या दिसा आमी हो देवाच्या उतराचो संभ्रम बायबल कन्वेन्शन आरंभ केल्लें जायतो वावर हाच्या मदें जावनूच आसा ह्या वेळाचेर मुटव्यान मात MSCच्या मंगलोर सर्वीस कम्युनियन कॅरिस्मेटीक ग्रुपाचे साबार जण वॉलिंटियर्स आनी कोर मेंबर्स हांगा आसात तांकां एका उतरान देव बरें करूं म्हणटा कॉर्डेल फिरगजीची सगळी गोवळीक मंडळी वॉलिंटियर जावन आसात 149 मेंबर्स आसा आमी गोळीक म्हणल्यार सगळे आसात आनी ते मुखेलपण घेतली आमची उपाध्यक्ष भयण श्रीमती रूथ कॅस्त्रिनो कार्यदर्शी श्री अनिल देसा तांकां विशेश जावन देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमी हांगा वयर वता आसतना ट्राफीक कंट्रोल ह्या पार्किंगांत मिस्टर वलेरियन फुटाडो आनी टीम आमी सक्कड येवच्या प्रास पयल्यान ते आसात सक्कड येता म्हणसरी आसात तांचें कितें डायरेक्शन मार्गदर्शन ते कितें फॉलो करा ते आमचे पासत वावर करता तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आतां एक कितें कांतार गावन अर्गां होगलाप दिवंक अवकाश आसा ते उपरांत मागीर मिसाकच तयारी करची जर तर गायता जाल्यार एक कांतार गावयेत मागीर उपरांतलें कांतार मिसाचें कांतार सगळ्यांनी ताळयो पेटून देवाची महिमा आमी गावया सगळ्यांनी जोरान ताळयो पेटून देवा स्तुतिसुवेना देवा जपिसुवेना देवा स्तुतिसुवेना देवा जपिसुवेना सगळं सांगता देवा स्तुतिसुवेना देवा जपिसुवेना देवा स्तुतिसुवेना देवा ಜಪಿಸುವೆನಾ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ
ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ. तुझे दैवी वरदान
पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या पवित्र काळार ह्या रेतरे खातीर ध्याना खातीर हांगासर आमी जमल्या. खरेंच मातशे ह्या काळाचो अति मुख्य उलो जावन आसा की आमच्या पातकाक आमी पाठ करी जाय, देवाक आमी अभिमुख जावन चल जाय म्हणून. आमच्या पातकाक आमी पाठ करचें म्हळ्यार आमचे संबंद आमी परत रुता करचे म्हण अर्थ. 4 वर्गाचे संबंद आसात. संबंध देवातय, संबंध मनशातय, संबंध सृश्टेतय आनी संबंध आपणासतय. ह्या 4 संबंध पयलें पातक करता आसतना आमी होकडावन घेतले, आमी तुटोन गेल्ले. आज ह्या काळार आमी हे सारकें करूंक जाय. एखाद्या वेळा ह्या आमच्या मिसावांत आमी सुकून पडल्या तर आज आमच्या पातकाचे बक्षणे आमी मागून घेवया आनी त्याच खातीर सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसून भगेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची सर पातकां बगसून आमकां सशनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पासकांचे परगे फावो ते परी तयार जावंक आमकां तुज्या भावार्थ्यांक आदार दी. सगळी तुजी पवित्र सभा कुडीच्या दंडवणेन हो प्राजीत काळ संभ्रमता. ती दंडवण सण एकल्याक आत्म्याक फायद्याचें जावंक निर्मी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सशनाच्या सशना. एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरेस्पोर देव अशें म्हणटा, खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोश भोगता, उलयता तो सरेस्पोर देव. ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोश भोगता न्हय. पूण नितीवन मनीस आपलें नितीवनपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो
सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत गाय. ताणें केल्ले खंयचेच बरे करणेचो उगडास उरचो ना, कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पाताक केला. ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो. तरी तुमी म्हणटात सरेस्पर करता तें सारकें न्हय. इस्रायेलाच्या घराण्या आयक, हांव करता तें सारकें न्हय वा तुमी करतात तें सारकें न्हय. नितिवंत मनीस आपलें नितिवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना तो आपणें केल्ल्या वायटाक लागून मरता. पूण खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता. आपणें केल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सोम्यात तुझे मुखार रावत कोण. तू सोम्यास खोटेपणा लेखशी, सोम्यात तुझे मुखार रावत कोण. पाताळांत सोम्या हांव तुका बोब मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, तुझे कान चित दिव दीत. म्हज्या कलते विनंतेच्या ताळ्या. तूं सोम्यास खोटेपणा लेखशी, सोम्यात तुझे मुखार रावत कोण. म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळोवंच आसा. ताच्या उतराचे म्हजो आत्मो भरवसून रावना. केदना फांतें जायत अशें म्हणून पाऱ्यागारा शेवून आसता. त्या वनसण म्हजो आत्मो म्हज्या धन्याक आवडेवन आसा. तूं सोम्यास खोटेपणा लेखशी, सोम्यात तुझे मुखार रावत कोण. तूं सोम्यास खोटेपणा लेखशी, सोम्यात तुझे मुखार रावत कोण. वंदन तुका ख्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका ख्रिस्ता, महिमे भरीत राया. तुमचे स्वरूपाका तुमचे तावन काडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी एक नवे काळीज आनी नवे मन तुमचे थंय रचा. वंदन तुका ख्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका ख्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. मतेवा प्रमाणे
जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेसू आपल्या शिष्यांक सांगी लागलो, शास्त्रीय आणि फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुम्ही सर्गींच्या राज्यांत रिकचिनांत. आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुम्ही आयकलां, जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका निती सभेचे जटतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सन्हेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणें येवकोंडाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वोस आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका नितीकर्ता आधीन करीत आनी नितीकर्ता तुका पारयांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत. सतस हांव तुका सांगतां, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्यानो म्हाका कोंकणी उलोवंक ಗೊತ್ತಾ, ಆದರೆ ಸಣ್ಣಾಗಿ ಮಾತನಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬರೋದಿಲ್ಲ. ಆದ್ದರಿಂದ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ನಾನು ಈ ಶರ್ಮನ್ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ಸರ್ ಅವರು, ಬಿಷಪ್ ರವರೇ, ಪೂಜ್ಯ ಗುರುಗಳವರೇ, ಪೂಜ್ಯ ಕ್ಲಿಫರ್ಡ್ ಫಾದರ್ ಅವರೇ, ಪೂಜ್ಯ ಕನ್ಯಾಶ್ರೀಯರೇ ಹಾಗೂ ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯ ಸೋದರ ಸೋದರರೇ ಮತ್ತು ಮುದ್ದಿನ ಮಕ್ಕಳೇ, ಭಾಳಷ್ಟು ಸಂತೋಷದಿಂದ ಇನ್ನಿಂದ ನಮಗೆ ಪ್ರಾರಂಭವಾಗಿದೆ ಈ ಬೈಬಲ್ ಕನ್ವೆನ್ಷನ್. ಮಂಗಳೂರು ಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದಲ್ಲಿ ಕಥೋಲಿಕ ಕರಿಸ್ಮ್ಯಾಟಿಕ್ ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ ಪ್ರಾರಂಭವಾದ 50 ವರ್ಷ ತುಂಬುತ್ತಿರುವ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಅದರ ಸವಿನೆನಪಿಗಾಗಿ ಇದನ್ನು ಆಚರಿಸಿರುವಂಥದ್ದು ನಿಜವಾಗಿ ಅರ್ಥಭರಿತವಾದಂಥ ಕಾರ್ಯ. ಮಾತ್ರವಲ್ಲದೆ ಇದು ತಪಸ್ಸು ಕಾಲ. ಈ ತಪಸ್ಸು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಕೇಳಿ ಅದರ ದೃಷ್ಟಿಕೋನದಿಂದ ನಮ್ಮ ಅಂತರಂಗವನ್ನು ಪರಿಶೀಲಿಸಿ ಪಾಪ ನಿವೇದನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಜೀವನವನ್ನು ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ದೇವರ ಸನ್ನಿಧಾನದಲ್ಲಿ ಪವಿತ್ರವಾಗಿ ಜೀವಿಸುವಂಥ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭ ನಿಜವಾಗಿ ಅತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವಾದಂಥದ್ದು. ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಆಯೋಜಿಸಿದ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ, ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಮಂಗಳೂರು ಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಪೀಟರ್ ಪಾಲ್ ಸಲ್ಲನ್ ಅವರಿಗೆ, ಆಮೇಲೆ ಈ ಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದ ಕರಿಸ್ಮ್ಯಾಟಿಕ್ ನಿರ್ದೇಶಕರಾದಂಥ ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ಕ್ಲಿಫರ್ಡ್ ಅವರಿಗೆ ಮತ್ತು ಈ ಮಂಗಳೂರಿನ ಸರ್ವಿಸ್ ಕಮಿಟಿನ ಸದಸ್ಯರಾದಂಥ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನನ್ನ ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಈ ಪವಿತ್ರ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಲು
ಸುಮಾರು 4 ಗಂಟೆಗಿಂತ ಹೆಚ್ಚು ಗಂಟೆ ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡಿ ಶಿವಮೊಗ್ಗದಿಂದ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ರವರು. ಅವರು ನಮ್ಮ ಮೇಲಿರುವ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಮತ್ತು ಅತೀವವಾದಂಥ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ನನ್ನ ನಮನಗಳನ್ನು ನಾನು ಅರ್ಪಿಸ್ತಾ ಸಂತೋಷವಾದ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ನಿಮಗಾಗಿ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಪವಿತ್ರ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ವಾಚಿಸಲ್ಪಡುವಂಥ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಏನೋ ಒಂದು ಗ್ರಂಥದ ಭಾಗವನ್ನು ಓದುವಂಥದ್ದಲ್ಲ. ಪವಿತ್ರ ಪೂಜೆಯ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಓದುತ್ತಿರುವಂಥ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ದೇವರು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಆ ದಿನಕ್ಕೆ ಬೇಕಾದಂಥ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಕೊಡುವಂಥ, ದೇವರು ನಮ್ಮೊಡನೆ ಮಾತಾಡುವಂಥ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭ ಎಂಬುದನ್ನು ನಾವು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ, ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಲೇಬೇಕು. ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಒಂದು ಪ್ರವಚನ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥದ್ದು ದೇವರ ವಾಕ್ಯ, ದೇವರು ಇವತ್ತು ನಮಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿರುವವರಿಗೆ ಏನು ಸಂದೇಶ ಕೊಡ್ತದೋ ಎಂಬುದನ್ನು ನಾವು ಪರಿಶೀಲಿಸಿ ನೋಡಬೇಕು. 1ನೇ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಯೆಶಾಯನ ಪ್ರವಾಚಕನ ಪುಸ್ತಕ 18ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ ನಾವು ಓದುತ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷವಾಗಿ 23ನೇ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ದೇವರು ಹೀಗೆನ್ನುತ್ತಾರೆ, ಸರ್ವೇಶ್ವರನಾದ ನಾನು ಹೇಳುತ್ತೇನೆ, ದುಷ್ಟನು ಸಾಯುವುದರಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಲವಲೇಶವೂ ಸಂತೋಷ ಇಲ್ಲ. ಅವನು ದುರ್ಮಾರ್ಗವನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಒಳ್ಳೆಯ ಜೀವನವನ್ನು ಸಾಗಿಸಬೇಕು ಎಂಬುದು ನನ್ನ ಆಸೆ ಮತ್ತು ಅದರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಸಂತೋಷ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ನಾವು ಅಂದುಕೊಳ್ಳೋದುಂಟು, ಏನಾದರೂ ಕಾರಣಾಂತರದಿಂದ ಒಂದು ವೇಳೆ ಪಾಪ ಏನಾದರೂ ಮಾಡಿದರೆ ನಮ್ಮನ್ನು ದೇವರು ದ್ವೇಷಿಸುತ್ತಾರೆ ಎಂದು. ಅದರ ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ, ನಾವು ನಾಶವಾಗುವುದರಲ್ಲಿ ದೇವಪಿತನಿಗೆ, ಸೈನ್ಯಾಧೀಶರ ದೇವರಿಗೆ ಲವಲೇಶವಷ್ಟು ಸಂತೋಷ ಇಲ್ಲ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಮನ ಪರಿವರ್ತನೆಗೊಂಡು ದೇವರ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಚರಿಸಿ ಅವರ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ಪಡೆದು ಸಮೃದ್ಧಿಯಿಂದ ಜೀವಿಸಬೇಕು, ಸ್ವರ್ಗವನ್ನು ಸೇರಬೇಕು ಎಂಬುದೇ ಅವರ ಆಸೆ ಆಗಿದೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಹೇಳಿದರು ಮತ್ತಾಯನ ಶುಭವಾರ್ತೆ 18ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 14ನೇ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ, ಈ ಕಿರಿಯರಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬನು ಸಹ ನಾಶವಾಗುವುದು ನನ್ನ ತಂದೆಗೆ ಇಷ್ಟವಾದಂಥ ವಿಚಾರವಲ್ಲ. ನನ್ನ ತಂದೆ ಇಷ್ಟ ಏನು? ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಪರಿಪೂರ್ಣರಾಗಬೇಕು, ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಪರಿಶುದ್ಧರಾಗಬೇಕು, ನೀವೆಲ್ಲರೂ ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿರಬೇಕು, ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾನು ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಒಂದು ವೇಳೆ ತಳ್ಳಿ ಹಾಕಿದರು, ಬಿಟ್ಟು ಹಾಕಿದರು, ನಾನೆಂದು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಹಾಕುವುದಿಲ್ಲ. ನಿಮ್ಮ ಪೌಳಿಗೋಡೆಯನ್ನು ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ರವನ್ನು ನನ್ನ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ನಾನು ಚಿತ್ರಿಸಿದ್ದೇನೆ, ನಾನು ಸದಾ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹೇಳಿದು ಮಾತ್ರವಲ್ಲ, ಅವರ ಏಕಮಾತ್ರ ಪುತ್ರನನ್ನು ಈ ಪ್ರಪಂಚಕ್ಕೆ ಕಳುಹಿಸಿ ನನ್ನ ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರವಾಗಿ ಶಿಲುಬೆಗೆ ಏರಿಸಿದರು. ಘೋರವಾದ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ, ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಯಾವುದೇ ಒಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅನುಭವಿಸಿದಂಥ ಯಾತನೆಗಳನ್ನು, ಕಷ್ಟಗಳನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ನಮ್ಮ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಮಾಡುವಷ್ಟು ತನ್ನ ಪುತ್ರನ ಅಷ್ಟು ಕ್ರೂರವಾದ ನೋವಿಗೆ ಬಿಡುವಷ್ಟು ದೇವರು ನಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿದರು. ಯೋವಾನ್ನ ಶುಭವಾರ್ತೆ 3:16 ನಮಗೆಲ್ಲ ಚಿರಪರಿಚಿತ. ಜಾನ್ 3:16 ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಚಿರಪರಿಚಿತ. God so loved the world that he sent his only begotten Son, that we may have life and life in abundance. ಸಮೃದ್ಧವಾಗಿ ಜೀವ ನಮಗೆ ಉಂಟಾಗಲಿಕ್ಕಾಗಿ ತನ್ನ ಏಕಮಾತ್ರ ಪುತ್ರನನ್ನು ನಮಗಾಗಿ ಕೊಡುವಷ್ಟು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ದೇವರು ನಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿದರು. ಪ್ರಿಯರೇ, ಇವತ್ತಿನ ಶುಭವಾರ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹೇಳುತ್ತಾರೆ, ನೀವು ಕೊಲ್ಲಬಾರದು ಎಂದು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಆದರೆ ನಾನು ಹೇಳ್ತೇನೆ, ಇತರರನ್ನು ದ್ವೇಷ ಮಾಡಬಾರದು, ಇತರರಿಗೆ ನೀವು ರಾಕ ಅಂತ ಕರಿಬಾರದು, ನೀನು ಮೂರ್ಖ ಅಂತ ಕರಿಬಾರದು, ಯಾರಿಗೂ ದಂಡನೆಯನ್ನು ನೀನು ವಿಧಿಸಬಾರದು. ಮಾತ್ರವಲ್ಲದೆ ಯೇಸುಸ್ವಾಮಿಯವರು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ನೀನು ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಬರುವಾಗ, ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಚಿರಪರಿಚಿತವಾದಂಥ ಬಹಳ ಪ್ರಸಿದ್ಧವಾದಂಥ ವಾಕ್ಯ ಅದು. ಮತ್ತಾಯ 5:23 ಹೇಳ್ತದೆ, ನೀನು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಬಲಿಪೀಠದ ಮೇಲೆ ಅರ್ಪಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಬರುವಾಗ ಯಾರಾದರ ಮೇಲೆ ನಿನಗೆ ಕೋಪ ಇದೆಯೋ, ವಿದ್ವೇಷ ಇದೆಯೋ, ಅಲ್ಲ, ಯಾರಿಗಾದರೂ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಕೋಪ ಇದೆ ಅಂತ ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತಿದ್ರೆ ನೀನು ಕಾಣಿಕೆ ವಸ್ತುಗಳನ್ನು ಅಲ್ಲೇ ಇಟ್ಟು ವಾಪಸ್ ಹೋಗಿ
ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಯಾರು ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ದ್ವೇಷವಿದೆಯಾ ಅಥವಾ ವೈಮನಸ್ಸಿದೆಯಾ ಅವರನ್ನು ಸಂಧಾನ ಪಡು, ಆಮೇಲೆ ಬಂದು ನಿನ್ನ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸು ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಬಲಿಪೀಠದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರ ಪವಿತ್ರ ರಕ್ತ ಮತ್ತು ಶರೀರವನ್ನು ನಮಗೆ ಕೊಡಲಾಗುತ್ತದೆ. ಆ ಶರೀರ ಮತ್ತು ರಕ್ತವನ್ನು ನಮ್ಮ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರವಾಗಿ ಪಿತದೇವರಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸಲಾಗುತ್ತದೆ. ಇದು ಬಲಹೀನರಾದ ನಮ್ಮ ಕರಗಳ ಮೂಲಕ ದೇವರು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಿದ್ರೆ ಯಾರ ಮೇಲೂ ನಮಗೆ ದ್ವೇಷ ಇರಬಾರದು, ಯಾರ ಮೇಲೆ ನಮಗೆ ವಿದ್ವೇಷ ಇರಬಾರದು. ಅಂತರಂಗವನ್ನು ನಾವು ಪರಿಶೀಲಿಸಿ ನೋಡಬೇಕು. ಪ್ರಿಯರೇ, ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಜ್ಞಾನ ಸ್ನಾನವನ್ನು ಪಡೆದವರು, ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಬ್ಯಾಪ್ಟಿಸಮ್ ಸ್ವೀಕರಿಸಿದವರು. ಬ್ಯಾಪ್ಟಿಸಮ್ ಸ್ವೀಕರಿಸುವಾಗ ನಾವು ದೇವರಲ್ಲಿ ಒಂದು ವಾಗ್ದಾನವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ. ಏನು ವಾಗ್ದಾನ ಅದು? ಪಾಪದ ಮಾರ್ಗವನ್ನು ನಾನು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡುತ್ತೇನೆ, ಸೈತಾನನನ್ನು ಅವನ ಎಲ್ಲ ಕುತಂತ್ರವನ್ನು ನಾನು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡುತ್ತೇನೆ, ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯನ್ನು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ನನ್ನ ದೇವರಾಗಿ ನಾನು ಸ್ವೀಕರಿಸುತ್ತೇನೆ ಎಂಬ ವಾಗ್ದಾನವನ್ನು ನಾವು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯನ್ನು ರಾಜನಾಗಿ ನಾವು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು ಅಂದರೆ ಅರ್ಥ ಏನು? ಅವರ ನಿಯಮಗಳನ್ನು ಅನುಸರಿಸುವುದು. ಅವರ ನಿಯಮಗಳನ್ನು ಅನುಸರಿಸುವುದು. ಅವರ ನಿಯಮ ಅಂದರೆ ನೀವು ಪರಸ್ಪರ ನೀವು ಪ್ರೀತಿಸಿರಿ, ಯಾರಿಗೂ ಕೇಡನ್ನು ಬಗೆಯಬೇಡಿ, ಒಳ್ಳೆಯದನ್ನೇ ಮಾಡಿ ನಿಮಗೆ ಶಾಪ ಕೊಡುವವರಿಗೆ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ಕೊಡಿರಿ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ದೂಷಿಸುವವರಿಗೆ ಒಳ್ಳೆಯದನ್ನೇ ನೀವು ಮಾಡಿ ಎಂಬ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳುವಂಥ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರ ಆ ಮಾತನ್ನು ಕೇಳಿಕೊಂಡು ಪ್ರೀತಿಯ ಅವತಾರವಾಗಿ ನಾವು ಜೀವಿಸಬೇಕು ಎಂಬುದು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರ ಆಸೆ ಆಗಿದೆ. ಅವರನ್ನು ನಮ್ಮ ದೇವರಾಗಿ ನಮ್ಮ ರಾಜರಾಗಿ ನಾವು ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ್ದೇವೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ನಾವು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸ್ತಿರುವಾಗ ಈ ದೇವರ ಮಾರ್ಗದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ದೂರ ಕೊಂಡೊಯ್ಯಲು ಸೈತಾನನು ನಿರಂತರವಾಗಿ ಪ್ರಯತ್ನಿಸುತ್ತಾನೆ. ಆ ಸೈತಾನನು ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಗುವುದು ಒಂದು ವೇಳೆ ನಾವು ಸಿನಿಮಾದಲ್ಲಿ ಕಂಡಂಥ ಆ ಒಂದು ವೇಷದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ. ಒಂದು ವೇಳೆ ನಾವು ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ತೋರಿಸುವೆಲ್ಲ ಸೈತಾನನು ಕೆಂಪು ಕಣ್ಣು, ಕಪ್ಪು ಬಿಳಿ ಕೊಂಬಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ಹೀಗೆ ಬರುವಂಥ ಒಂದು ಸೈತಾನನು ಅಂತೇಳಿ, ಅಂಥ ಸೈತಾನನನ್ನು ನಾವು ಬಂದರೆ ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದಿಲ್ಲ. ನಾವು ಹೊಡೆದೋಡಿಸ್ತೇವೆ. ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಾದರೂ ನಮ್ಮ ವರ್ಸೇಷನ್ ಬಿಟ್ಟು ಓಡಪ್ಪ ಅಂತ ಓಡಿಸ್ತದೆ, ಅವನನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಈ ಸೈತಾನನು ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಗುವುದು ನಮಗೆ ಏನು ಇಷ್ಟ ಇದೆಯೋ ಅದರ ಮುಖಾಂತರ ಮೆಲ್ಲನೆ ದೇವರ ಆಜ್ಞೆಯಿಂದ ಅವರ ಕಟ್ಟಳೆಯಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ದೂರ ಸರಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಮದ್ಯದ ರೂಪದಲ್ಲಿ, ಹಣದ ರೂಪದಲ್ಲಿ, ಅಧಿಕಾರದ ರೂಪದಲ್ಲಿ, ಹೆಣ್ಣಿನ ರೂಪದಲ್ಲಿ, ಗಂಡಿನ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕೆಟ್ಟ ಕಾರ್ಯಗಳ ಮೂಲಕ ಅದು ಬಂದು ನಮ್ಮನ್ನು ತನ್ನ ಕಡೆಗೆ ಸೆಳೆಯುತ್ತದೆ. ಆಮೇಲೆ ನಮ್ಮನ್ನು ದೇವರ ಕಡೆಯಿಂದ ದೂರ ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತದೆ. ಇದನ್ನು ಗಮನದಲ್ಲಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ದೇವರು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಸಂತ ಪೌಲನು ಫಿಲಿಪಿಯರಿಗೆ ಬರೆದ ಪತ್ರಿಕೆ 2ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 15ನೇ ವಾಕ್ಯ, ಫಿಲಿಪಿಯನ್ಸ್ 2:15 ಹೀಗೆ ಹೇಳ್ತದೆ: ವಕ್ರಬುದ್ಧಿಯ ದುಷ್ಟ ಜನರ ಎಡೆಯಲ್ಲಿ ನೀವು ನಕ್ಷತ್ರಗಳಂತೆ ಪ್ರಕಾಶಿತರಾಗಬೇಕು. ಯಾರೆಲ್ಲ ಜ್ಞಾನಸ್ನಾನ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರನ್ನು ದೇವರು ಮತ್ತು ರಕ್ಷಕನಾಗಿ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಜೀವಿಸ್ತಾರೋ ಅವರು ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಕ್ಷತ್ರಗಳಂತೆ ಪ್ರಶೋಭಿಸಬೇಕು ಎಂಬುದನ್ನು ಯೇಸು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಈ ಬೈಬಲ್ ಕನ್ವೆನ್ಷನ್ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನಿರಂತರವಾಗಿ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮೊಡನೆ ಹೇಳುತ್ತಾ ಇರ್ತಾರೆ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅದನ್ನು ಕೇಳಿಕೊಂಡು ಅದರ ಬೆಳಕಿನಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಜೀವನವನ್ನು ಪರಿಶೀಲಿಸಿ ಪವಿತ್ರವಾಗಿ ಜೀವಿಸಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡೋಣ. ಈ ತಪಸ್ಸು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರ ಯಾತ್ರೆಯನ್ನು ನಾವು ಧ್ಯಾನ ಮಾಡುತ್ತೇವೆ, ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ನಾವು ನೋಡುತ್ತೇವೆ. ಶಿಲುಬೆ ನೋಡುವಾಗ ನಮಗೆ ಒಂದು ವೇಳೆ ಅಳು ಬರಬಹುದು, ಆದರೆ ಅವರ ಮೇಲೆ ಕನಿಕರ ಇಟ್ಟುಕೊಂಡು ನಿಮಗೆ ಅಳು ಬರಬಾರ್ದು. 2 ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಳು ಬರಬೇಕು. ಇವರಿಗೆ ಶಿಲುಬೆಗೆ ಜಡಿದದು ನಾನು. ಎಬ್ರಾಯರಿಗೆ ಬರೆದ ಪತ್ರಿಕೆ 6ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 10ನೇ ವಾಕ್ಯ, Hebrews 6:10 ಹೇಳ್ತದೆ: ಯಾರಾದರೂ ಬೋಧಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಬೇಕಂತಲೇ ಇವತ್ತು ಪಾಪ ಮಾಡಿದರೆ ನೀನು ಇವತ್ತು ಕೂಡ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯನ್ನು ಶಿಲುಬೆಗೆ ಏರಿಸ್ತೀ ಎಂಬ ಮಾತನ್ನು ಅವರು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಇವತ್ತು ಸಹ ನಾವು ಪಾಪ ಮಾಡ್ತಿರುವಾಗ
ಇತರರನ್ನು ದ್ವೇಷಿಸುವಾಗ, ಇತರರಿಗೆ ಕೋಪವನ್ನು ಕೊಡುವಾಗ, ಇತರರ ಮೇಲೆ ಸೇಡನ್ನು ತೀರಿಸುವಾಗ, ಇತರರಿಗೆ ಉಪಕಾರವನ್ನು ಮಾಡದಿರುವಾಗ ನಾವು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರನ್ನು ಶಿಲುಬೆಗೇರಿಸ್ತೇವೆ ಎಂಬ ವಿಚಾರವನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನಾವು ಜೀವಿಸಬೇಕು. ಮಾತ್ರವಲ್ಲದೆ ಅವರು ಶಿಲುಬೆಗೆ ಏರಿದ್ದು, ಅವರು ಯಾತ್ರೆಗಳನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿದ್ದು ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿ ಇರುವುದರಿಂದ, ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವುದರಿಂದ. ಸಂತ ಪೌಲನು ಹೇಳ್ತಾನೆ, ಗಲಾತ್ಯರಿಗೆ ಬರೆದ ಪತ್ರಿಕೆ 2ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 21ನೇ ವಾಕ್ಯ, ಗಲೇಷಿಯನ್ಸ್ 2:21 ಹೀಗೆ ಹೇಳ್ತದೆ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ನನ್ನ ಜೀವನ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಮೇಲೆ ನಂಬಿಕೆಯಿಂದ ನನ್ನ ಜೀವನ ಅಂತ. ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ನನಗಾಗಿ ಜೀವವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಂಥ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯನ್ನು ನಂಬಿಕೊಂಡು ಇದಂತಹ ಜೀವನ ಅಂತ ಅವರು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಪ್ರಿಯರೇ, ಈ ಬೈಬಲ್ ಕನ್ವೆನ್ಷನಿಂದ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಆಗಬೇಕಾದ ಪರಿವರ್ತನೆ ಏನು? ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯವರು ಅವರು ಜೀವಂತ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರು ನನಗೆ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣಲಿಕ್ಕೆ ಸಿಗದಿದ್ದರು, ಜೀವಂತ ಇದ್ದಾರೆ, ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದ್ದಾರೆ, ಪಿತದೇವರ ಬಲಪಾರ್ಶ್ವದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ, ನಿರಂತರವಾಗಿ ನನಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಅನುಸರಿಸಿಕೊಂಡು ನಾನು ಜೀವಿಸ್ತೇನೆ. ನನ್ನ ನಾಶವನ್ನು ಯಾವತ್ತೂ ಇಷ್ಟಪಡದ ದೇವರ ಮುಂದೆ ನಾನಿದ್ದೇನೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ನಾನು ನಶಿಸಿ ಹೋಗಬಾರದು. ನಾನು ನಾಶವಾದರೆ ಪಿತದೇವನಿಗೆ ಅಳು ಬರ್ತದೆ, ಅವರು ಕಣ್ಣೀರು ಸುರಿಸುತ್ತಾರೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ದೇವರನ್ನು ಸಂತೋಷಪಡಿಸಿಕೊಂಡು ಅವರ ಆಜ್ಞೆಗಳನ್ನು ಪಾಲಿಸಿಕೊಂಡು ಪವಿತ್ರವಾಗಿ ಜೀವಿಸಲಿಕ್ಕಾಗಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡೋಣ. ಏನಾದರೂ ಲೋಪದೋಷಗಳಿದ್ದರೆ ಅದನ್ನು ಪಾಪ ನಿವೇದನ ಸಂಸ್ಕಾರದ ಮೂಲಕ ಅಳಿಸಿ ಇನ್ನೆಂದೂ ಪಾಪ ಮಾಡುವುದಿಲ್ಲ ಎಂಬ ವಿಚಾರವನ್ನು ಹೇಳುತ್ತಾ ಇರೋಣ. ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಹರಿದು ಬರಬೇಕಿದ್ರೆ, ಸೌಖ್ಯ ಶರೀರಕ್ಕೂ ಮನಸ್ಸಿಗೂ ಆತ್ಮಕ್ಕೂ ಸಿಗಬೇಕಿದ್ರೆ ಪಾಪರಹಿತವಾದ ಒಂದು ಜೀವನವನ್ನು ನಾವು ಸಾಗಿಸಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಪಾಪಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಅಳಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧವಾದ ಜೀವನವನ್ನು ಸಾಗಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡೋಣ. ಪಿತನ, ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಮೇನ್. Maka
म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या मनातल्या पवित्र शादावाक सर्वस्व मानून घे. देवा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या कणवळेचे पदवेन आमची सोडवण करूंक तुवें येवचिलें आनी जेजून कुर्सार आपल्या रक्तान ओपलेल्या यज्ञा वरवीं आमकां बक्षांनी दिवंक तुजी खुशी जाली. तोच यज्ञ आतां तुका नव्यान भेटयता आनी दयाळान तो मानून घे म्हण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सशनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमची पातकें सैम आमी धामून दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या आनी तुज्या काळजाचें उदारपण आमकां दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातेल्या आनी आमकां सुणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतेल्या. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां आनी भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरून सोंसूं वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी घेयात आनी खायात, ही म्हजी खूड तुमचे पसंत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सशणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षांना मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थ सगट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो म्हणडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बाप्पा, पीटर पौल आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळी याजाकी वर्गा बराबर तिका तुज्या प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुक्कामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्यवंत सुजें, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू होताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सशनाच्या सशना. आमच्या सोडवणदेरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन गावोया. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून आमकां आमच्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या तुवें
दंड तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेवर माने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सशनाच्या सशना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सर्व बागी. सौम्या तुवें म्हजे पित्याचे ते म्हाका फोवना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ. ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರವಾದ್ದರಿಂದ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಪರಮಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕೆಂದು ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಡಿಯರ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, this is the time to receive the Holy Communion. Holy Communion is a sacrament for the Catholics. I humbly request only Catholics to receive the Holy Communion. Thank you. जेजू
प्रार्थुया. सर्वेस्परा कणवळ्या बापा, तुझ्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन आमकां नवो जीव मेळ्ळो आनी ताचे वरवीं पोरण्या कोठेपणांतली नितळ जावन तुज्या ससनाच्या सुखान आमकां वांटो मेळ्ळो. हे आमी मागताव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. ओसुनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें 5 उंडे घेवन 5,000 लोकांक वांटले. न्हय आत्मीक भूक मात्र पूण कुडीची भुकी तुवें थांबयली. ह्या उंडयांचेर तुजें आशिर्वाद घाल आनी कोण हें सवता न्हय कुडीच्या गरजेक मात्र पूण आत्मीक बळांनी ती उद्धार जावं. हे आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. आपणाक
मोगाळ भाऊ बहिणीनो, रेत्रीच्या तर्फेनं इगर्जेंत लगभग 25 या साक कुमसाराक बसल्यात. जी कोणाक कुमसार जावंक मोन आसा तांणी दायकन इगर्जेक वेचें 16:30 म्हणसर फकत अर्द घंटो ह्या जाक थंयसर तुमकां मेळटले. फाल्यां हांगासर कुमसार आसतली संजेर 4 वरार. परत कुमसारा हांगासर तुमचे बसत आमी मांडून हाडल्यान. हांगासर मुखार एक बॉक्स दवरला. तुमची कसलींच तेसांवां आसल्यार तुमी तातूंत बरोवन त्या बॉक्सांत घालव्येत. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. तुमकां आनी मातशें टायम जाय? Do you need some more time? Okay, the bread is too big, right? Okay. We give you 1 minute more. Because Father Joseph has come all the way from UK, right? That's why. No time. Okay. Let us just say one decade of the Holy Rosary. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. भाग्योन मोरये देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. भाग्योन मोरये देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. भाग्योन मोरये देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. तुम्ही बेगीनच तो पाव काड. You can try to hurry up eating the bread. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. भाग्योन मोरये देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. भाग्योन मोरये देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. भाग्योन मोरये देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. भाग्योन मोरये देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुत जेजू. भाग्योन मोरये देवाचे माये आम्हा पत्क्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक, महिमा पुताक आनी महिमा पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदा सर्वता आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Ready? Yes. Yes? Okay. Can I request you to stand up, please? सगळीं उबी रावया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us read this Bible verse together. Can you please show it on the screen? Let us say together as one church, Sogliaka Barabor Muria. Mark chapter 10 verse 46. They came to Jericho as he and his disciples and a large crowd were leaving Jericho. Bartimaeus, son of Timaeus, a blind beggar, was sitting by the roadside.
When he, let us say together, when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout out and say, Jesus, Son of David, have mercy on me. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Lord. Praise the Lord. Mogachano, my lovely people of God, you'll have come for this service today. Father Joseph has come to give you a retreat. Now when we are going to have the praise and worship, on the top of your voice, you are going to scream, hallelujah. Hallelujah. On the top of your voice, you sing today, hallelujah. Hallelujah. When Father Joseph and I, we worship, you join us, and when we tell you to scream, shout, you shout on the top of your voice and worship, hallelujah. Hallelujah. Then we continue saying, many sternly ordered him to be quiet. Zaite zanani taka wogora mullo, but he cried out even more loudly, Son of David, have mercy on me. Praise the Lord. Praise the Lord. To just side in, the person next to you will be like, hey, you keep quiet, you're too loud. But don't care, hallelujah. Hallelujah. You even shout more louder, hallelujah. Hallelujah. You know what happened? Jesus stood still. You want Jesus to stand still tonight? Amen. Tuka zai chezu thamon tuka phodello. Tuka zai chezu tuka hath lailo. You want Jesus to touch you? Amen. Then shout and scream and be on the top of your voice for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Close your eyes. Sogli आमी आमचे थोडे बंद करूया. आणि जेजूचे नाव आमचे तोंडार घेऊया. जेजू. जेजू. Jesus. जेजू. Jesus. जेजू. जेसू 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 Jesus. Continuously say the name of Jesus. Jesus. जेसू Continuously, without stopping. जेसू जेसू There is power in the name of Jesus. Amen. जेजूच्या नावात शक्ती आसा. Amen. जेजूच्या नावात पेखवणी मेळटा. Amen. जेजूच्या नावात सुटका मेळटा. Amen. जेसू जेजूच्या नावात तुझी भुरगीं साल्वार जातली. Amen. जेजूच्या नावात तुजो घरकार साल्वार जातलो. Amen. जेजूच्या नावात तुझी घरकान साल्वार जातली. Amen. जेजूच्या नावात तुजो भाव, तुझी भयण, तुझी माय, तुझी पाय सगळी साल्वार जातली. Amen. हालेलुया. जेजू. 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 तुझे हात वयर काढून जेजूचे नाव काढ. Jesus. On the top. Jesus. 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 Let's all lift up your cup, open our hands in front of Jesus. आमचे दोन्ही हात आमी वयर उगारया मगाच्यानो सोमी आमकार Jesus is here right now. सोमी आमचे सांगात आसा या घडये He is here right now. तो आमचे मध्ये आसा आमचे सांगात आसा You will not be disappointed because He is here right now. आमी कोणी निराश जावंक साध्य ना. जेजू हांगासर आमचे सांगात आसताना Jesus said, जेजून म्हळें I will not leave you orphaned. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडचो ना. I will not leave you orphaned. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडचो ना. I am coming to you. हांव तुमचे लागीं येता. I know your pain. हांव तुका जाणा तुका दूख आसा. I know your struggles. हांव वळखता तुका कश्ट आसात. I know your loneliness. तुजे एकसुरपण म्हाका समजता. You are rejected by everyone. तुका सगळ्यांनी सांडला म्हणली बघना तुजे तें आसूंक पुरो. You are wounded. तुजे थंय गाय आसात. You carry lot of hurts inside of you.
तुझ्या भितर जायते गायी तू घाण घेऊन मुखार वचोना साई. But I will never leave you पूण orphan. हांव तुका केदींच सोडचो ना. I will never abandon you. हांव तुका केदींच सोडचो ना. I am the Lord who heals you. हांव देव तुका गुण करचो. Come to me. मुझे लागीं ये. I will take away every sorrow from your heart. तुझे थंय आसले सगळ दूख पयस करतलो हांव. मुझे लागीं ये. Is there anything impossible for me? देवाक असाध्य म्हणलें खंयचें आसा गी. Is there anything impossible for me? देवाक असाध्य म्हणलें खंयचें आसा गी. For your problems, तुझ्या समस्यांक you have only one or two solutions. तुका असो एकच पर्याय. But for your problems, तुझ्या समस्यांक I have hundreds of solutions with me. मुझे थंय हजार असो वा शंभराच्या जागी चड थंय तर पर्याय आसा. Therefore, do not lose hope. तुजो भावार्थ बरोसो सानी नाका. Come to me, all those who are carrying heavy burdens. सगळ तुमचे थंय ओझे वयतल्यान मुझे लागीं येया. I will give you rest. हांव तुमकां विश्व दिता. I will wipe away the tears from your eyes. तुमच्या दोळ्यांतले दुख हांव पुसून काडटलो. I will not abandon you. हांव तुमकां सांडून घालचो ना. I have written your names on my palm. म्हज्या हाताच्या तळवेचे तुमचे नांव हांवें बरयलां. I may forget my right hand. I may forget my right hand. हांव म्हजो उजवो हात विसरान जाल्यार I may forget my left hand. हांव म्हजो दावो हात विसरान. But I will never forget you. बट हांव तुका विसरोंचो ना. You are precious to me. तूं म्हाका मोलादीक. Let's call the name of Jesus right now. जेजूचें नांव आतां उलो मारया मोगाचें. He is here right now. तूं आमचे सांगात आमचे मदें Let आसा. every child of God call the name of Jesus. जेजूचें नांव हर एकले आमच्या हर एका जिबेंत हांव As you जेजूचें call नांव the उलो name मारया. of Jesus. जेजूचें नांव आमी उलो मारया. As you call the name of Jesus. जेजूचें नांवाक उलो मारतना You are being cleansed. आमी नितळ जाता. गुण You जाता. are being purified. तूं आमकां नितळ करता. You are washed in the precious blood. जेजूच्या रक्तान आमी नितळ जाता. He is consoling you. तूं आमकां समाधान दिता. Let everybody call the name of Jesus. हर एकले आमी जेजूचें नांव उलो मारया. Let's sing together. आमी सांगता सिंग He करया. is consoling you right now. आमकां हर एकल्यांक तो बुजयता. Thank you, Abba Father. अब्बा फादर. We love you, Abba Father. अब्बा फादर. We praise you, Abba Father. आमी तुका आराधन करता. Thank you, Abba Father. आमी हर गान दिता बाबा. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Master. Jesus Master. Have mercy on us. Have mercy on us. Jesus Master. Jesus Master. Have mercy on us. Have mercy on us. The Lord is touching everybody right now. जेजू ह्या घडी आमकां हर एकल्याक आपडटा मोगाच्या भावा भयणी. Thank you, Jesus. Jesus, tu m'as oreilles. Jesus, tu m'as cassé. Let's all sing together. आमी सांगता गावया मोगाची. Jesus, tu m'as oreilles. Jesus, tu m'as cassé. The heavens open now. Hallelujah, Jesus, tu m'as oreilles. Jesus, tu m'as cassé. The
everybody sing together. आम्ही सगळ्यां सांगता मेळून गावया मोगाचे नो All the angels are interceding for you right now. हर एक देवदूत आमचे कधी विनंती करना साथ मोगाचे All the heavenly beings are interceding for you. सर्गीचे सरस नामचे कधी विनंती करून The असतात Spirit of God is moving among you right देवाचो now. आत्मा देवाचो स्पिरिट हांगासर You can feel the power. आमका हर एकल्याक आपण With your whole heart, with your whole body, let's worship God. Sing together. आमच्या सगळ्या खाल जमानांत हांव देवाक आमी आराधना स्तुती करया मोगाचे नो Jésus, tu m'as aidé, oh Jésus, Jésus, tu m'as aidé, oh Jésus, Jésus, tu m'as aidé, Jésus, Jésus, tu m'as aidé, Jésus. Jesus, oh Jésus, Jésus, tu motivat. Alléluia, Jésus, tu majestat. Oh Jésus, Jésus, tu motivat. Argan tu ca, oh Jésus. When the people of God worship Jesus, देवाचो लोक देवाची स्तुती करताना all the blocks and bondages in your life will be broken into pieces. आमच्या जिवितांत असले सकड अडकळी बांधपाचं ते मोडून कुडके कुडके थावन वेतात मोगाचे When you worship Jesus, जेजूक आमी स्तुती गायताना when you worship and accept Jesus as the Lord and Savior, जेजूक आमी स्तुती गावन आमचे जिवीत असो सोमी आणि मेस्त्री म्हणून स्वीकार करताना your families will be set free. तुमची कुटुंबा सकड बांधपासांतली सुटतली Your bodies will be set free. तुमचे कुडी बांधपासांतल्यो सुटतल्यो Your tongue will be set free. तुझी जीभ सकड बांधपासांतली सुटतली Your mind will be purified. तुझी मौत पवित्र जातली Your sins will be reduced. तुझी पातका उणी जातली That is the power of the worship. त्या तो जावन आसा या अर्घ स्तुतेचो सकत मोगाचे When you worship the true God, आमी केन्ना निजा देवाक स्तुती गायताना this is what happens. हें घडता मोगाचे Let's lift up your hands and call the name of Jesus. आमचे दोन्ही हात आमी वयर बन जेजूचे नाव आमी उलो मारया Jesus, everybody repeat the name of जेजू आमी Jesus. उलो मारया जेजूच्या नावाक At आमी the उलो top of your मारया voice, आमच्या Jesus. सगळ्या सत्यान As आमी we उलो go on मारया singing together, सांगात आमी उलो मारया Jesus, जेजू heavens open now. The power of God is descending upon His people. We thank you, Abba Father. We praise you, Abba Father. We glorify you, Lord. All glory, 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 Father. We thank you. We thank you, Abba Father. We feel you here right now. We thank you, Lord. Everybody together. Jesus.
मारिया मोगाचनो जेजू आमी वर्शिप करिया सगळ्या गांवांत मोनान आमी आराधना स्तुती करिया मोगाचनो consoling you right now. Keep your hands in your heart. हरी एकल्याक बसयत आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया मोगाचनो He is wiping away the tears from your eyes. आमच्या दोळ्यांतली दुखां तो या घडये पुसून काडटा मोगाचनो He is strengthening your body now. आमचे कुडी तो बळवंत करता सत्यवंत करता You can feel the love of Jesus. आमी या घडये ताची सकत हांगासर आमी The बगयत love of Jesus is covering you right now. जेजूचो मोग तुका रेवड घालना आसा मोगाच्या बाबा भयणी He will never leave you orphaned. तो तुका केदींच सोडचो ना सांडचो ना The Lord is healing many people right now. हांगासर या घडये जेजू सबाज जाणांक गुण करता Somebody who has got Parkinson's sickness, the Lord is healing you right now. कोणाक पार्किन्सन्स पिडा आसली सोमी तांकां या घडये गुण करता आसा And someone who has got severe back pain and chest pain, the Lord is healing you completely right now. कोणाक कठीण पाड दुख हृदय दुख आसले सोमी तांकां या घडये आपडून गुण करता आसा A family who is praying here during this retreat for one of your family members who is admitted in the ICU in the hospital, the Lord is releasing that person right now. एक कुटुंब तांच्या कुटुंबाचो एक सांदो आयसीयूंत आसा ताच्या खातीर मागोवंक आसलो सोमी ताका या घडये सुडका दितात आसा The Lord says there is nothing impossible for me. देव म्हणटा म्हाका असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना The Lord is healing someone who has got liver cirrhosis problem. कोणाक निरोसिस प्रॉब्लेम आसल्यांक सोमी या घडये गुण करतात आसा Your liver is badly affected, but the Lord is healing you right now. ताचे लिव्हर कठीण एफेक्ट जाला जाल्यार सोमी ताका आपडून गुण करतात आसा या The घडये Lord's power is coming to you. सोमयेची सकत ताचेर येतात आसा या The घडये Lord is touching an autistic child who is diagnosed with autism. The Lord is healing that person right now. एका भुरग्याक ऑटिझम आसा ताका सोमी आपडतात आसा गुण करतात आसा You will see the mighty deliverance happening right now in front of your eyes. हांगासर आमी या घडये विशेष सुडका सोडवून लावचे हे आमी देखून आसा Just call the name of Jesus. जेजूचे नाव आमी उलो मारया जेजू. जेजू म्हणून वटल्यान आमी उलो मारया जेजूच्या नांवाक उलो मारया There is power. जीसस जीसस We love you, Abba Father. We love you, Abba Father. Love you. We glorify you, Lord. आमलो हर कानिदा बापा Abba. Keep your hands on your heart once again. Close your दोन्ही eyes. हात आमच्या हृदयाचेर दवरी आमी दोळे धांपया मोगाचनो You can feel the presence of God next to you in your body. सोमयाचे हाजरपण आमच्या बोवारी आमचे भितर आमी एक घडी बघया मोगाचनो These are the moments of anointing right now.
हे घडयो आमकां गूण करच्यो, आमकां सुडका दिवच्यो, बरेपण दिवच्यो. Don't worry about anyone who is standing next to you. आनी एकलो कोण तुज्या बगलेक आसा ताच्या विशयान कंत करची नाका. You and your Lord Jesus alone here right now. तूं आनी जेजू मात्र तसली बोगना तुमचे थंय आसून दित. He is consoling you. तो तुमकां बुजयता. He says, I am there for you. तो म्हणटा हांव आसां तुज्या सांगाता, तुका हांव आसां. You are my precious child. तूं म्हज्या मोगाचें भुरगें. How can I forget you? कशें हांव तुका विसरोवचें? Even when you commit sin and go away from me, still I come in search of you. केन्ना तूं पाताका जाताय, म्हजे थावन पयस वेताय, तेन्नाय हांव तुका सोदून येता. I'm waiting for you. हांव तुका राखोवन आसा. Give away your bad habits and wrong relationships and addictions. तुजी पातकां, वायट सवयो, वायट संबंध हे सगळें सांड. Let's all repent about all our sins. आमी हर एकली आमच्या पातकाचे पाश्चात्तापविया, दूख पविया मोगाचेनो. He is giving you the gift of tears with repentance right now. या घडये आमकां तो आमच्या दोळ्यांतली दूख आमळ्ळी खाणीक दिता, आमच्या पातकाचे फरीकपण जावन मोगाचेनो. He is hugging you right now. तो तुका पटलून धरता मोगाच्या भावा भयणी. Your heart is filled with the love of Jesus. या घडये तुझे काळीज ताच्या मोगान भरला. He is consoling you. तो तुका बुजयता. Those who feel like crying in front of Jesus, let them cry louder in the presence of God. कोणाक त्या जेजूच्या हजरपणान मुखार रोडोंक जाय, व्हडल्यान रडा मोगाचेनो. He is taking away every sorrow from your heart. तुझ्या काळजांतले हर एक दूख या घडये तो पयस करन आसा. The Lord is walking among you right now. जेजू हांगासर आमचे मदें चलोन आसा मोगाचेनो. One by one he is touching you right now. हर एकल्याक एका उपरांत एकल्याक तो आपोवन आसा मोगाचेनो. You can feel the touch of Jesus in your body now. या घडये ताचो ताणें आमकां आपोवचें आमचे भितर आमी बगुया मोगाचेनो. Anila, the Lord is blessing you. Bosco, the Lord is blessing you. Bosco को तो आपोवन आसा. Rajendran, the Lord is touching you right now. तो आपोवन आसा, गुण करन आसा. Milan, the Lord is touching you right now. मिलन तुका या घडये तो आपोवन Rosario, the Lord is touching you right now. रोजारियो तुका या घडये सुमी Bernard, आपोवन. the Lord is touching you right now. बर्नर्ड तुका आपोवन आसा तो. Anthony, the Lord is touching and healing you right now. अंतोनी तुका तो आपोवन गुण करतेत आसा. The Spirit of God is moving among you. सुमियेचो आत्मो हांगासर आसा मोगाचेनो. Someone who is losing the strength of your legs, especially one leg, you have weakness and paralyzed. The Lord is healing you right now. कोणाच्या एकल्याच्या पायांत एका पायांत बळ उणे आसा, पाय अस्कत आसा, सुमी ताका या घडी आपोवन गुण करतेत आसा. The Lord's power is coming to you. सुमियेची सकत तुजे ते येतेत आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's give a mighty hand to the Lord. आमी जोरान ताळयो पेटोवन सुमियाक आमी अर्गां स्तुती करया मोगाचेनो. Mighty hand to the Lord. जोरान आमी ताळयो पेटया मोगाचेनो. सुमियान आमकां आपोडलां, बरें केलां. Praise the Lord. Praise the Lord. The Lord was healing and delivering you right now. या घडये सुमी आमकां आपोवन गुण करतेत आसा.
We will continue worshiping in the coming moments in between the session, and also at the end we will have the holy adoration. आमी या टॉकाच्या मध्ये आमी आराधन स्तुती मुंदरसून वता मागीर निमाणे हांगासर आराधन आसा त्या वेळारी आमी आराधन स्तुती आमी मुंदरसून वता. Please be seated. सगळे आमी बसया मगच्यान. Praise the Lord. Praise the Lord. So my dear brothers and sisters, yesterday we were talking about the importance of being holy. काल आमी आयकल्लें आमच्या जिवितांत पवित्र जावचें ताची गरज कितें म्हणलें. How many of you have come here for the first time? You did not come yesterday, but you came today. Lift up your hands. कितलीं जाणां आज पयले फावटी आयल्यार काल येवनात आज आयले हात वयर घाला बळ्या. So many of you. A special welcome to all of you. तांकां सगळ्यांक एक विशेष स्वागत आज. How many of you came yesterday but did not come today? Lift up your hands. काल आयिल्लीं आज येनातली हात वयर घालूंक सांगता. Nobody. Very good. Praise the Lord. Praise the Lord. You know, when we come in the presence of, for example, when you come to your mother, आमी आमच्या आवय लागीं येता आसतना suppose you take one plate and show it to your mother and say, Mother, give me some food in this. आमी एक प्लेट व्हरून ह्या प्लेटीन म्हाका कान दी म्हणून विचारतना, and when the mother looked at the plate, त्या दाळा म्हजी आवय प्लेटीक पळयता, the plate was dirty. त्या प्लेट मेळी जाल्या. Will any mother pour the food into that plate? त्या मेळी जाल्ल्या प्लेटीन खंयची आवय कान घालता गी? No. ना. First, mother will ask the child, go and wash the plate and come. पयलें त्या भुरग्याक आवय वचून ती प्लेट नितळ करूंक सांगता. The same way, or mother herself will wash the plate, and only then she will pour the food into it. नाजाल्यार तीच वचून ती प्लेट धुता, ताच्या उपरांत त्या प्लेटींत कान घालता. The same way, तशेंच unless you wash yourself, आमी आमकांत नितळ केल्या शिवाय, cleanse yourself, आमकांत नितळ केल्या शिवाय God's blessing will not be poured into your life. देवाची बेसावां आशीर्वादां आमच्या जिवितांत येवची ना पडची ना. All the blessings which you are in need is already released from heaven 2000 years ago on Mount Calvary when Jesus died. आमकां कितें पुरो आशिर्वादांक गरज आसात ती 2000 वर्सां आदीं त्या कालवार दोंगरार जेजू कुर्सार उमकाळून थंयसर मरतना थंय थावन ती बाई सरल्यांत. Now nothing is reserved in heaven. Everything is released. सर्गी आतां कितेंय आशिर्वादां नात पुरो थंय थावन बाई सरल्यांत. That is why when Jesus died, the heavens opened. तेदुगून जेजू मरतना सर्ग उक्तो जालो. Not only that, the heavenly Father gave his own son. Son is the last gift he could give, and he gave. आनी बापान ताचें निमाणें गिफ्ट काणीक आमकां दिलें ताचो पुतूत. Now nothing else is remaining. सर्गार आतां कितेंच ना मगचें. And all these blessings are there just above your head. सकड आशिर्वादां थंय इल्ले वयर म्हज्या तकले वयर आसात. It is released to you. ती म्हाका पावतात मेळतात. And it is there just above your head. म्हज्या तकले वयर मात आसात ती. And if you don't get it, ती म्हाका मेळना जाल्यार it is not God's problem, it is your problem. हें देवाचें समस्या न्ही, म्हजो समस्या. The moment you cleanse yourself, it will come to you. खंयच्या घडये आमी आमकांत नितळ करता त्या दाळा ती आशिर्वादां आमचे थंय देंवन येतात. In UK, it is the council, the local council, who distributes the drinking water in every house. युकेंत थंय कावन्सील हांगासर आमचे म्युनिसिपालिटी आयल्या वरी थंयसर पिवोवचें उदक हर एका घरांक ते दितात. Once when I opened the tap, there was no water. एक बडी हांव टॅप उक्तें करतना थंय उदक नातलें. I called them and said, there is no water in my room. आमी म्युनिसिपालिटी कॉल केलें हांगा उदक ना म्हणून. And then they checked and said, there is water here, we released the water already. आनी ती म्हणाली चॅक करना आमी उदक सोडलां. I said, I don't get it in my room. पूण आमी सांगलें हांगासर म्हज्या रुमांत उदक ना, मेळना म्हाका. Then some engineers came and they checked and they found there was a tap blocked in just outside my room. ताचे उपरांत थोडे इंजिनियर आयले, तांणी येवन पुरो परिक्षे करतना ताच्या रुमाच्या बायलान एक टॅप ब्लॉक जाल्लें. Then they said, it's not our problem, it's your problem. You go and rectify the pipe. इंजिनियर म्हणालो की आमचो समस्या न्ही, तुजो समस्या, तुवें सारको करीचे. The same way, त्याच बरी what God has to give you is already given through Jesus Christ.
देवान आमकां कितें दिवंक आसलें ताच्या पुता जेजू मारी पाद येदोळ तूं दिवन जाला. He has given you everything 100%. तुका आनी म्हाका कितें दिवंक आसा तें 100 वांट्यांनी देवान दिलां. Now the ball is in your court, in my court. आतां तो बॉल म्हज्या आनी तुज्या कोर्टांत आसा. Now what we need to do, आतां आमी कितें करी जाय? we just need to purify ourselves. आमी आमकांच नितळ करी जाय मोगाचें. Everything is a purification. हर एक आमचे पाताक आमी नितळ करूंक जाय. Now you are here sitting and attending this retreat. आमी हांगासर आतां बसून ही रितीरेन भाग घेवन आसा. You are kneeling down and lifting up the hands and praying. आमी दिमी घालून हात वयर करून आमी मागता. Do you think you are trying to please God? तू चिंताय की तुजी You are trying to please God? ओके आमी हात वयर करून मागतना आमी देवाक प्लीज करता म्हण चिंतात की तुमी? We cannot please God. आमी देवाक मेसवंक जायना. We don't need to please God. आमी देवाक प्लीज करी जाय म्हणली गरज ना. God is already pleased with you through Jesus Christ, through the sacrifice on Mount Calvary. Heavenly Father is already pleased with the whole humanity. देव आमचे थंय ऑलरेडी मेसवाला ताच्या पुताचे साकरी बेज त्या कालवार दोंगरार तो अर्पण करता आसतनाच. We don't need to please him anymore. आनी तातूंत आमी आनी मुखार देवा प्लीज करी जाय म्हणना. You don't need to please him anymore. आमी ताका आनी प्लीज करी जाय म्हणलेंच ना. You know, sometimes I've seen people going to Velangani and kneeling down through the sands and walking. तो आमी ताणें पळयलां थोडी वेलंकणी वेतात थंयसर रेव आसा तातूंत दिंबी घालून चलोवन वयची. So I asked one person, why do you do that? आमी एका व्यक्ती कडेन थंयसर विचारलें तूं कित्याक करताय? Then he said, ताणें म्हाका म्हळें, let Jesus see me and see my pain and at least do something for me. जेजू म्हाका पळोवन दी, म्हजी दूख पळोवन दी आनी म्हाका कितेंपणी करून दी म्हणून. Jesus will be pleased with my sacrifices. जेजू म्हज्या साकरी बिसा थंय प्लीज जावन दी म्हणून. The Heavenly Father will be pleased with my actions, devotions. देव म्हज्या या सक्कड चटवडके दे कार्यान थंय प्लीज जाता. Then I told him, तदळ हांवें ताका सांगलें, if this is your intention, जर तर तुजो वो उद्देश, there is something wrong in that intention. तर थंयसर तुज्या उद्देशान कितेंगी चूक आसा. The Heavenly Father is already pleased with all of you through the death of Jesus on Mount Calvary 2000 years ago. देव आपणाच्या पुताच्या त्या मोरना मारी बात त्या कालवार दोंगरा 2000 वर्सां आदींत अरी एकल्या थंय मेसवाला प्लीज जाला. Now you don't need to please the Heavenly Father. देवाक आनी की आमी प्लीज करी जे म्हणा. You only need to do one thing. आमी एकच करूंक जाय आसलें. You purify yourself. आमी आमकांच नितळ करी जाय. Overcome the temptations of your flesh. आमच्या कुडीच्या वडण्यांचेर आमी जैत येवंक जाय. Cleanse your body. आमची कूड आमी नितळ करूंक जाय. So walking through the sands in Velangani, through these you are purifying yourself. आमी त्या वेलंकनी त्या रेवेचे सल्ल्या मारी बाद आमी आमकांच नितळ करूंक जाय. When you are sitting in these under the scorching sun here and praying and lifting up the hands, you are not pleasing God, you are purifying yourself through worshiping God. आमी या कठीण वताक हांगासर बसून देवाक अर्घ स्तुती दिता आसतना आमी देवाक प्लीज करचे न्ही, आमी आमकांच नितळ करता मोगाचें न्हू. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's read this word of God, 2 Timothy chapter 2 verse 20. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र 2 Timothy chapter 2 verse 20. 2 Timothy chapter 2 verse 20, we read like this. In a large house, there are utensils not only of gold and silver, but also of wood and clay. Some are for special use, some for ordinary. You know, in your house there are utensils, right? एका व्हडल्या घरांत रुपया भांगाराची मात्र न्ही, रुखाडाची वा मातयेची आयदनांनी आसतात. तांतली थोडी उत्तम आणि थोडी कदीम उपयोगाक वापरतात. So there are some utensils used for special occasions, some are for ordinary occasion. आमच्या घरांनी थोडी आयदनां आसात, थोडी विशेष संदर्भार आमी उपयोग करता, पूण उरली थोडी हर एक दीस आमी उपयोग करची आयदनां आसात. The same way in front of God, त्याच प्रमाणे देवा मुखार sometimes we are used only for ordinary things, ordinary life,
but some occasions God may use us for special purposes. थोडे बडी आमकां देव सदां आमच्या जिविता उपयोग करूंक बरो पूण थोडे बडी देव आमकां विशेष तरान उपयोग करूंक We बरो. read chapter 2 verse 21. अध्याय तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 20 वाक्य 21. All who cleanse themselves of the things I have mentioned जर कोण एकलो असल्या कदीम अवगुणातली आपणाक सदून नितळ करता will become special utensils, तो उत्तम उपयोगाक पडटा तें आयदन जाता. dedicated and useful to the owner of the house, दुनियाक म्हणून भेटोवन दिल्लें तें ताका उपकारा पडटा ready for every good work. आनी हर एक उत्तम सेवे सत्काराक उपकारता तसलें Praise the- आयदन तो जावंक पावता. Praise the Lord. Praise the Lord. God is going to use you for good work. देव तुका आनी म्हाका ताच्या बऱ्या कामा खातीर उपयोग करूंक आशेता. If you are ready to cleanse yourself, आमी आमकांत नितळ करूंक तयार असल्यार मात्र God did not say, if you are ready to please me, I will use you. देवान म्हणून हांगी म्हाका तुमी प्लीज केल्यार हांव तुमकां उपयोग But he करता. said, if you cleanse yourself, I will use you. ताच्या बदला देवान म्हणा तूं तुकात नितळ करताय जाल्यार हांव तुका उपयोग This करता. is one problem we all face in our lives. एक व्हडलो समस्या आमी हर एकली आमच्या जिवितांत फुड करनासा. Most of our spiritual life and spiritual actions and even rosaries and prayers and fasting, we are trying to please God. आमचे सबार आध्यात्मिक चटवटिके जावंक बरो तेच मागणे आमी करचे हर एक देवाक प्लीज करूंक आमी करचे. We are trying to please God. आमी देवाक प्लीज करूंक प्रयत्न करचे. Pleasing God is not necessary. God is already pleased with you. देवाक प्लीज करचे गरज ना. देव ऑलरेडी म्हजे थंय तुजे थंय प्लीज जाला. What we need to do is cleansing ourselves, कितें गरजेचें आमी आमकांच नितळ करचें. purifying ourselves. आमकांच संपूर्ण नितळ करचें. That's all we need to do. ते आमी करूंक जाय मोगाचें न्हू. Pleasing God, Jesus did for you and me. देवाक प्लीज करचें जेजून तुमचे खातीर आनी म्हजे खातीर केलां. Is it clear to you? हें समजालें की तुमकां? So remember your holy rosary, तुमी उडास दवरा तुमचो तेर्स, your personal prayer, तुमचे वैयक्तीक मागणे, your fasting, तुमचो उपास, your penances, तुमचे प्राजित, your personal time that you spend in front of the blessed sacrament. तुमचो तो वैयक्तीक वेळ, तो प्रमुख वेळ पवित्र साक्रामेंत आमकां करचो सो. These are not to please God, हें पुरो देवाक प्लीज करूंक न्ही. through which we are all being cleansed. ह्या सगळ्या मरिपात आमी नितळ निर्मळ जाता मोगाचें. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Many people today, सबार जण आतां they don't think about cleansing themselves. आपणाक नितळ करच्या विशयान ते चिंतिनात. They think through these they are trying to please God. ते चिंतात ह्या सगळे चटवटिके मारिपात आमी देवाक प्लीज करता. That is why they come to church, and in the church they are very prayerful. त्या देखून ते इगर्जेक येतात, इगर्जेक येवन भक्तीपणान मागतात. Outside the church, इगर्जीच्या भायर they gossip. ते खोबरो उलयतात. They use swearing words, तांचे शब्द दुखोवची, abusive language, दुखोवची उतरां ते keep उलयतात. hatred against their enemies, दुश्मना विरुद्ध राग द्वेष, fight between husband and wife. दादल्या स्त्रियेमध्ये सगळे. They don't feel bad about it. त्या विशयान तांकां कांय पाड म्हणून बोगाना. But in fact, पूण all these prayers and sacrifices which they do is supposed to be for this cleansing. आमी करचे सगळे भक्तीपण आमचे मीस उपास आमच्या नितळाय खातीर. One day we had a retreat in one of the parishes. एक फावटी आमी जे एका इगर्जेंत गरजें एक रितीर आसली. And then we used to have popular mission retreats. That is in the parishes we do popular mission retreats. तांच्या त्या पॅरिशांत थंयसर मिसांव रितीर. And then in between the retreat we used to go for house visit. ह्या रितीरेच्या मध्ये तांणी घर भेटेक वेचे आसले. And when we went to one house, I was the organizers, the parish committee members, they were taking all the priests to different areas of the parishes. एक फावटी एका घरा गेल्या वेळा म्हळ्यार हे गवळीक मंडळींत आसले सांदे अरे एका याजकाक दुसऱ्या आपोवन वेताले. And one man took me to one area of the parish. एका व्यक्तीन पद्राबाक एका कुशीन एका वाड्याक जावंक बरो आपोवन व्हेल्लें. And when we came to one house, केन्ना एका घरा आयल्या when I reached outside,
बाहेर आई पावल्या वेळार I could overhear there's a big fight going on inside. घरा भितर कठीण झगडे जावन आसले पाद्राबाक आयकलें गे. One male voice and one female voice. एक दादल्याचो ताळो आणि एक स्त्रियेचो ताळो. I know it is between husband and wife. पाद्राबाक कळलें गे दादल्या स्त्रिये मध्ये झगडे. Then I asked this man, shall we wait until this fight finish? तवळ पाद्राबा सांगत असल्या त्या व्यक्तीक सांगलें की तांचे झगडे जाता मुसर आमी हांगा रावया हांगी म्हणून. Then he said, don't worry father, you come because this is every day. नाका पादर आमी या पादर हें सदांचें. Then I just believed him and he just entered. I also entered behind him. आमकां केदाळ ताका पातयलो आनी केदाळ तो घरा भितर सरलो आमी ताच्या फाटल्यान भितर सरलो. He knew this family, so he just opened the door and went inside. I also followed him. त्या व्यक्तीक त्या कुटाम परिचित आणि त्यातून ताणें दार उक्तें गेलो तो भितर गेलो पाद्रे बी ताच्या फाटल्यान भितर गेलो गे. Suddenly they were shocked to see us. तक्षण पाद्राबाक आनी ताका पळोवन तांकां शॉक जालो गे. The husband, he was about to say one bad word and he opened his mouth and did not close it. दादल्यान एक पाड उतार सांगून तोंड उक्तें गेलें पाद्राबाक म्हणून तोंड तशेंच. And wife is with the broom is lifted and not falling down. स्त्री हातांत सारोणेचो कुंटो काडून वयर उखल्लो तशीच आसली. And they were standing still like a tableau. ती तशेंच आमकां टाबलो कसो आसा तशी उबे रावली. They didn't expect us at that moment. म्हळ्यार पाद्राबानी तो येता म्हण तांकां तांणी चिंतूंक नातलें. I was also really embarrassed about that. पाद्रापैकी तांकां पळोवन त्या परिस्थितींत बेजार जालें गे. I didn't know whether to stand there or escape. पाद्राबाक ते रावचें की धांवचें म्हण कळोना गे. But within 2 seconds, 2 सेकंदां भितर everyone came to the conscience. हर एकली तांच्या स्थितीक फाटी आयली. The wife immediately disappeared to the kitchen with the broom. स्त्री तक्षणा आपणाच्या हातान दादल्या सरोच्या कोट्या समेत कुदना धांवली गे. Husband closed the mouth. दादल्यान ताचें तोंड दांपलें गे. And then he looked at me and smiled. पाद्राबा थंय पळोवन एक आसो दिलो And गे. he said, Father, you came in a wrong time. आनी ताणें पाद्राबा सांगलें गे तूं आयिल्लो वेळ सोमाना म्हूण. Then I just kept quiet. I was just looking around as if I didn't see anything. पाद्राबान कांय उलोवना गे. हांवें पळोवन येतल्या बरेकन इशीन तिशीन पाद्रा पळोवंक लागलो. Then I saw one banner, a small, what do you call, a small banner on the door post. घराच्या बागलार एक बॅनर आसलें धाकटें. A sticker. एक स्टिकर आसलें. Jesus is the Lord of this house. जेजू या घराचो धनी सोमी. Then I told this man, पाद्राबान त्या व्यक्तीक सांगलें गे. my dear friend, you are so embarrassed to see me in this situation. तो ताका तुका म्हाका ह्या घडये पळोवंक तुका इतलें लज बगली. You are so ashamed that I saw whatever you were doing. हांगासर कितें जातलें हांवें पळयलें म्हूण तुका बेजार लज बगली. And I heard all your swearing words. तुमी उलयलें हर एक उतरां हांवें आयकल्यान. And you are so ashamed of it. आनी तुका तें उतरांक इतली लज बगता आतां. But what about Jesus, who is the Lord of this house, who is 24 hours available in front of you and he is listening to all these? तर कितें जेजू ह्या घराचो धनी आनी सोमी 26 वरां हांगासर आसा तो हें पुरो आयकताना ताची गत कितें? Are you not embarrassed? ताका बेजार जायना तुका त्या घडी लज बगना? Are you not ashamed of it? तुका तें पळोवन लज बगना? That is why I told you, त्या देखून हांवें तुका सांगलें we are only trying to please God. त्या देखून आमी देवाक प्लीज करचे न्ही. With our popular devotions. आमच्या सदांच्या अपूर्वाच्या त्या मागण्या मारीपान. We are not ready to change our lives. आमी आमचे जिवीत बदलिना जाल्यार. We are not ready to cleanse our life. आमचे जिवीत नितळ करिना जाल्यार. God doesn't want your bribery. देवाक आमचे लॉन्स नाका. Many of our prayers and sacrifices and devotions are bribery to God. आमी करचें ते थोडी मागणी आमचे देवस्पण आमी करचें बरो देवाक लॉन्स दिवचें. It is business. हे एक बिझनेस. Business means what? व्यापार. Business means what? व्यापार means what? Give and take. दिवचें आनी घेवचें. बिझनेस. I give 10 groceries, you give me some blessings. हांव तेच म्हणटा तूं म्हाका बेसांवन दी. I will do fasting for 40 days, you give me some blessings. हांव 40 दीस उपास करता तूं म्हाका येन दी. My personal life, you don't interfere. That is my personal life. ते म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत तूं मेतेर जायनाका. At home, I will shout, scream, it is none of your business.
हांव म्हज्या घरा बोबो घालता लढाई करता कितें तें म्हजें वैयक्तीक. When you need donation, I will come to the church and will put something in that box that is passed on. तुका दान जाय म्हणटना हांव इगर्जेक येता आनी ते पास करच्या त्या बॉक्सांत हांव दान घालता. This is how most of our devotions. आमची मस्त भक्तीपणा येस मोगाचें न्हू. It won't work. हें वर्क जायना. We cannot bribe God. आमी देवाक लॉन्स दिवंक जायना. God wants your purification. देव आशेत आमचे नितळ जावंचे. Jesus wants you to be cleansed. जेजू आशेत आमी नितळ जायचे म्हणून. Unless you cleanse yourself, आमी नितळ जाले शिवाय we will not be delivered. आमकां सुटका मेळची ना मोगाचें न्हू. You know, there is a beautiful example in the Bible. बायबलान पवित्र पुस्तकान एक सोबीत दाखलो आसा. Israelites were saved from Egypt. Israelites were saved from Egypt. इस्रायल प्रजा इजिप्तांतून भायर येता आसतना The Lord is healing somebody who has got problem with your leg, especially in the right knee, swelling, pain. You could not bend your knees. Now the Lord is healing you right now. कोणाच्या उजव्या पायांत बेंड करूंक जायनातलो दूख आसली सोमी ह्या घडये ताका आपोवन आसा नितळ करनासा. Who are they? Kindly lift up your hands and wave your hands. हात वयर घाला. Wave your hands like this. Wave your hands. Wave your hands. So many of you give a mighty hand to the आमी Lord. जोरान ताळयो दिवन देवाक स्तुती करया अर्गां दिवया मोगाचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Now what I'm going to tell you is very, very important. Listen very carefully, my हांवें dear आतां brothers कितें and sisters. सांगूंक आशेता तें अति गरजेचें चीत दिवन मोद दिवन आयका. When Israelites were saved from Egypt, केन्ना इस्रायल प्रजा इजिप्ताच्या गुलामपणांतले भायर येतली. before this deliverance happens, तांकां सुटका मेळच्या पयलें God did many things देवान जायती संगत्यो तांचे खातीर to केल्यो. deliver them. तांकां सुटका लाभोवचे खातीर. And there is a secret in it. There is a secret in it. तांतूं एक विशय जावन सिक्रेट आसतलें. I'm going to tell you that secret. तांतूं थंयसर आसतलें सिक्रेट कितें पाद्र सांगूंक How did they get the deliverance? तांकां कशी ती सुटका मेळ्ळी. If you know that, तुमकां तें कळ्ळें जाल्यार this secret, हे सिक्रेट तुमकां कळ्ळें जाल्यार and apply into your life, तेंच आमच्या जिवितांत आमी एप्लाय केलें जाल्यार you will also get deliverance. आमकां ही सुटका सोडवून मेळटा मोगाचें. Let's see how did God deliver Israelites from Egypt. देवान ताच्या परजेक कशें त्या इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सुटका दिले आमी ते आयकुया. God sent Moses to Pharaoh. देवान मोइसेक फाराव्या सशीं धाडलें. And God said, send my people. आनी देवान मोइसे मुखांत फाराव्याक सांगलें म्हज्या लोकांक धाड. So that they may worship me. ती येवन म्हाका अर्घ स्तुती आराधन करून दित. So Moses came and told Pharaoh. मोइसे येवन फाराव्याक ताणें सांगलें. But Pharaoh said, पूण फाराव्यान सांगलें I'm not interested. म्हाका तातूंत आसक्त ना. I'm not going to send my people. हांव म्हज्या लोकांक धाडूंक सोडूंक तयार ना. Moses said, पूण मोइसेन the म्हळें God of Israel इस्रायलाचो देव is demanding you. तुजे थावन डिमांड करता. Give my people, send my people, म्हज्या लोकांक धाड so that they may worship me. ती येवन म्हाका आराधन करून दित. The Pharaoh said, no way. फाराव म्हणालो ना खंडीत ना. And he increased the workload of Israelites. आनी त्या लोकांक दिवचे ताणें कश्ट कामाचें बोर चड केलें ताणें. He was stubborn. तो कठीण जावन आसलो म्हणून. Now what made Pharaoh to be stubborn? आतां फाराव्याक तें कठीणाचें काळीज जावंक कारण कितें? There is a reason. तें एक कारण आसा. Those days Egyptians had many gods. त्या दिसांनी इजिप्तांत मस्त देव आसले. Mainly 10 gods. प्रमुख जावन 10 देव आसले. Mainly 10 major gods they believed in. थंयसर 10 प्रमुख देव आसले. Nile river was a god. न्हंय ती एक देव जावन आसली. The cattle, the sun and many things were gods. तांची जानवरां सूर्यो हें पुरो तांकां देव जावन आसले. So there are different names for all these gods. ह्या सकट देवांक विविध नांवां आसलीं. If you see the mummies in Egypt, you will see the pictures of all these gods inside the pyramid, inside the mummies. आमी इजिप्ताक गेले जाल्यार थंयसर पिरामीड आसा तांचो मम्मीस आसात हे तांची मुखामळ आमी पळयले जाल्यार आमकां समजता. So we will see some pictures of it. Not now. I will show you. I will tell you, and then I will show you a picture of each god of Egyptians. One is god of Nile. It's called Happy,
another god called Capri. There are so many gods. इजिप्तांत सबार देव आसले तांकां विविध नांवां आसली. And what did God do? ह्या देवांनी कितें केलें? Each plague was against one god. एक देव आनी एका देवा विरोध खेळ खेळूंक सुरू केले. Each plague was not a plague against the people but against the God, because we read in the Bible, God told Moses, I'm going to punish the gods of Egyptians. एक देव आनी एका देवा लोका विरोध न्ही. कित्याक देवान मोइसेक धाडटाना म्हणलें हांव ह्या देवाक हांव तांकां पनिशमेंट दितलो म्हणून. That is why one God, first God, the God of Nile, नाईल म्हणलो देव, was affected. पयलें ताका The water turned into blood. ताका देवान रगत जावन बदलेलें. And it was good for nothing for many days. तो खंयच्याय उपकार नाटल्या परी जालें. Then the people cried to God, तो वळ लोकांन देवाक उलो मारलो. God of Nile. या नाईल म्हणल्या देवा उलो But मारलो. no use. पूण कांय फायदो जावंक ना. Then they came to know this God is useless. तो वळ तांकां समजलें हो देव कांय फायद्याक पडचो देव न्ही. After that God is defeated, God sent Moses again to Pharaoh. ह्या देवाक सलवयल्या उपरांत परतून देवान मोइसेक पारावेसेशी धाडले. God sent Moses to Pharaoh. देवान मोइसेक पारावेसेशी धाडले. And Moses asked, Pharaoh, are you ready to send my people? आनी परतून विचारलें फाराव्या म्हज्या लोकांक सोडूंक तूं तयार आसाय की? Then Pharaoh did not obey. परतून तो तयार He नासलो. stubborn his heart. तो कठीण ताच्या काळजांत धरून येनासलो. Because he has still 9 gods. तो आनी एका देवाक दवळ आश्चर्य म्हळ्यार आनी एका देवा उलो मारता. Then the second plague happened. थंयसर दुसरें कर्ग आयलें दवळ. The Egyptian plague, frogs coming from the Nile river. The god's name is Heketh. थंय न्हंयच्या उदकांत मानके वयर आयिल्ले थंय म्हणलें. You can see the head is like a frog. ताची तकली मानक्याच्या तकले बरी आसली. And all over the country frog covered. सगळ्या त्या देशांत हे मानके भितर सरले. The people cried for help. ह्या वेळार लोकांन कुमके खातीर उलो मारलो. But that God could not help. पूण त्या देवानी तांकां कुमक करूंक ना. And then the next God. आनी एका देव त्या धाडला. And all these 10 gods of Egyptians, one after the another, was destroyed. एका उपरांत हे 10 देवी इजिप्तकारांचे देवान निर्नाम The केले. last God was Pharaoh himself. आनी निमानो देव जावन आसलो फाराव राईच. Because Egyptians, they considered the king as the God. कित्याक म्हळ्यार इजिप्तकारांनी रायाक देव म्हणून मानतेले. And Pharaoh depended on his strength. आनी फाराव राय ताच्यात बळाचेर वंदन आसलो. When Moses came and asked, Pharaoh, are you ready to send my people? केन्ना मोइसे येवन फाराव राय म्हणटा म्हज्या लोकांक सोडूंक आतां तूं तयार आसाय की? Pharaoh depended on his own strength. फाराव राय ताच्यात बळाचेर वंदन आसलो. And he said, I'm not ready. ना हांव तयार ना म्हणालो. I will not send the people. हांव म्हज्या लोकांक धाडिना म्हणालो. And that is when the firstborn of Pharaoh and all the Egyptians were punished. आनी ते दळा फारावाक जल्मालो पयलो जनीत आनी तशेंच इजिप्तकारांक जल्माले पयलो जनीत भुरगो. And it is written in the Bible, आनी पवित्र पुस्तकान बरयला, when his own son died, he took the body of his son in his hand. He cried loudly. The whole Egyptians heard his cry. केन्ना तसो पूत मरण पावलो ताची कूड हातान गावन तो व्हडल्यान रडूंक सुरू केलें. सगळ्या इजिप्तकारांनी ह्या रायाचे दूख बोब आयकलें. And all Egyptians came to know this God, their God, the king, he is crying. आनी तो वळ्या सक्कड लोकांक समजलें की तांचो देव तांचो राय रडता. He is the last hope they had. तांकां निमानी भरवस आसलो ह्या रायाचेर. And that God is crying. आनी तो देव आतां रडटेत आसा. And that is when Egyptians came and told Israelites, go, go, go. Wherever you want, you go. And they were ready even to remove their ornaments and gave to them and say, go. आनी तो वळ इस्रायल परजा इजिप्तकारांनी इस्रायल म्हणलें तुमकां खंय वचोंक जाय वसा म्हणून तांचे कितें म्हणलें पुरो तांकां कान दिलें. Praise the Lord. Praise the Lord. This is how they got deliverance. आनी अशें तांकां सुडका सोडवून मेळ्ळी मोगाचें. Now how to apply this in our lives? हे आमच्या जिविताक कशें आमी ताळपड अशें करचें. Listen very carefully. समांगन आमकां आयका. We also have many gods inside.
आमच्या भितर साबार असले देव आसात. We also worship many gods inside. आमच्या भितर आमी साबार देवांक आराधन करतात आसा. Money is one God. आमचे पैसे एक देव. Ego is another God. आमचो इगो आमचो अहंकार म्हणलो आणि एक देव. Running after worldly pleasure is another God. संसाराच्या वस्तू बाटल्यान आमी धांवचे आमचो आणि एक देव. Self-centeredness and selfishness is another God. आमचो स्वार्थ आणि हंस म्हणलो आणि एक देव. Pride and gluttony is another God. आमचो अहंकार आणि आमकां आसची ती आबलेसपण तो आणि एक देव. Image and fame is another God. आमचे नाव आणि व्हडपण आणि एक देव. There are so many gods inside of us. म्हजे भितर असले साबार देव आसात म्हाका. As long as we worship these gods, आमी कितून पर्यंत ह्या देवाक आराधन करता, we will not surrender ourselves in front of Jesus. आमकां सोम्या मुखार आमकां संपूर्ण समर्पण करूंक जाय. Even though Jesus said, "Come and worship me," जेजू म्हणटा येया आणि म्हाका आराधन करा. we are not ready to surrender totally. आमी आमकां संपूर्ण तरान सोम्याक समर्पण करूंक Because we have our own plans. कित्याक आमकां आमचींत म्हणली योजना आसा. Our own desires. आमकां आमचींत म्हणली आशा आसा. Our own expectations. आमकां आमचेंत म्हणले एक्सपेक्टेशन्स आसात. And these are our gods. आणि हे जावन आसात आमचे देव. It is better we destroy these small gods inside of us and surrender ourselves totally to Jesus. आमचे भितर असले या धाकट्या देवांक आमी नाश करून आमकां संपूर्ण तरान देवाक समर्पण करचें गरजेचें मोगाचें. Otherwise God will destroy these gods. ना जाल्यार देव आमचे भितर असल्या देवांक नाश करतलो. Just like God destroyed the gods of Egyptians. जशे देवान इजिप्तकाराच्या देवांक नाश केल्ल्या बरी. Because he wanted to deliver Israelites from Egypt. आपणाच्या परजेक इस्रायल घरांक इजिप्त घराच्या त्या बांदपासांतले देवाक सुडका दिवंक मौन आसतलें. One day one gentleman came to us. एक दीस एक तरणाटो पाद्राबा लागीं आयलो. He was a tall man. तो लांब मनीस. Well built body. बरी ताजी शरीर आसलें. He came inside of my room. तो पाद्राबाच्या रूमाक आयलो खंय. And he said, "Father, आणि पाद्राबाडे I म्हणालो never bowed in front of anyone." हांव कोणाय मुखार बागवाल्लो नाही. Then I wondered, how come he cannot even get inside the room without bowing down, because he's so tall, and how can he say that he never bowed down in front of anyone? पाद्राबान चिंतलें गे ताका पाद्राबाच्या रूमा भितर जेजेला बागोवन येचें पडलें. आनी हो म्हणटा हांव येदोळ म्हज्या जिवितान कोणाय की बागवालो ना आनी कशें म्हणचें गे म्हणून. But he was talking about his own ego. तो ताज्यात इगो विशान ताज्यात व्हडपण अहंकारा विशान उलोवन And then I was ready to listen to him. पाद्राब ताका आयकूंक चिंत दिवन आसलो. Then he said, ताणें म्हळें खंय, Father, but now I am always bowing down in front of everyone. आतां हांव हर एकल्या मुखार बागवत येत आसा. I asked him, what happened? कितें जालें? You said you never bow down in front of anyone. तुवें सांगलें येदोळ्या कोणाय मुखार बागवाल्लो ना म्हूण. Now what happened? आतां कितें जालें? Then he said, तो ताणें म्हळें, Father, some time back I was caught in a child abuse case. थोडे तेंपा पयले भुरग्याक एब्यूज केल्ल्या भशेन भुरग्यांक उपयोग केल्ल्या भशेन हांव शिरकोन पडलो. And I was in the prison. हांव जैलांत आसलो. And now I'm on bail and came out. म्हाका जामीन मेळ्ळ्या तारीखून आतां हांव भायर आयलां. Now when I came back home, हांव घरा फाटी आयिल्ल्या वेळार my wife is not accepting me. म्हज्या बायलेन म्हाका स्वीकार केलो ना. My children do not talk to me. म्हजी भुरगीं म्हजे कडेन उलोवंक नात. When I come back home, they go to their rooms and close the door. हांव घरा आयिल्ल्या वेळार ती तांच्या रुमाक वेतात आनी बागील घालतात. My wife prepares the food and keep it on the table, and she doesn't even talk to me. म्हजी बायल खाण जेवण रेडी करता मेजार दवरता म्हजे कडेन एक शब्द उलयना. I am afraid and ashamed to look at my children's face and my wife's face. हांव भियेलां आनी म्हाका लज दिसता म्हज्या बायलेचे भुरग्यांचे तोंड पळोवच्या खातीर. Now I have only one thing in my life. आतां म्हज्या जिवितान एकच एक संगत आसा. Most of the time I go to the adoration chapel in my parish, kneeling down and bowing down, and when I come back I go to my room and open the Bible and read, and then watch the divine live streaming and all these things. This is the only thing I do now in my life. आता हांव एकच करचें इगर्जेक वयता आराधनेच्या खोपेलान बसता थंयसर बाग घाता आनी थंयसर बसून दिंबयेर पडून नमस्कार करून आराधन करता. घरा फाटी आयिल्ल्या उपरांत म्हजें रूम उक्तें घालून रुमा भितर येता. म्हजो पवित्र पुस्तक उक्तो घालून हांव थंयसर वाचता मागणें करता आराधन करता. Praise the Lord. Praise the Lord. And he said, now I always bow down in front of everyone. आनी तो म्हणालो आतां हांव केदाळाय दुसऱ्या मुखार बागवाता. Then I told him, तवळ हांवें ताका म्हळें, my dear friend, म्हज्या मोगाळ इश्ट, now you are in the right track. आतां तूं तुज्या सारक्या वाटेर आसा. Now you are walking
in the path of salvation. आता तू सोडवणेच्या वाटेर चलत आसाय. Some time back you were worshipping another god inside. थोड्या तेंपा पयलें तू तुझे भितर आसलेल्या आनी एका देवाक आराधन करना. Your ego, तुझ्या your अहंकाराक, selfishness, तुझ्या स्वार्थाक, your pride. तुझो गर्वाक God gave you lot of chances to repent and destroy these small gods inside. देवान तुका सबार अवकाश दिले तुझे भितर आसलेल्या असल्या देवांक सत्यानाश करच्या खातीर. But you never use these chances. पूण देवान दिले अवकाश तुवें उपयोग करूंक नातले. Because he had told me he never attended a retreat, he never went to church, but now he's 24 hours in the church. पूण तो ताच्या जिवितान केदाळे एक रितीर वाथेर जाल्लो भागीदार जाल्लो न्ही. आतां केदाळे आराधनाच्या त्या कोपेलांत आसता. So I told him, ताका since you were not ready to destroy this God whom you were worshipping inside, God destroyed it. तुझ्या भितर आसलेल्या देवांक तुका नाश करूंक नाका आसलें, त्या देखून देवान तुझ्या भितर आसलेल्या देवांक नाश केलें. Now I am happy about you. म्हाका आतां संतोष त्या विशयान. Though he was not happy about himself. ताका ताच्याच विशयान संतोष नातलो. Don't worry, you are in the right track. काही वरीस कर नाका, तू आतां सारक्या वाटेर आसाय म्हण. Praise the Lord. Praise the Lord. So my dear brothers and sisters, म्हज्या मोगाल भावांनो भयणीनो, most of our problems in our families, सबार आमच्या कुटुंबांतल्या समस्ये, most of the situations in our families, मस्तू आमच्या कुटुंबांतले परिस्थिती, most of the crises in our lives, आमच्या जिवितांत सबार असले समस्या, these are permitted by God. हे आमचे घरचे बिकॉज आमचे ते असले Purify you, आमकां नितळ करच्या खातीर, to cleanse you. आमकां नितळ करच्या खातीर. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lift up your right hand and say, thank you, Jesus. आमचो उजवो हात आमी उबारून अर्गां तुका सोमया म्हणी आमी. Praise you, Jesus. ओगळाव तुका सोमया म्हण्या. We love you, Jesus. आमी तुजो मोग करता सोमया. We glorify you, Jesus. आमी तुज्या नांवाक ओगळाव दिता. Thank you, Jesus. अर्गां तुका सोमया. Some time back, थोडे तेंपा पयलीं I had uncontrollable anger. म्हाका कंट्रोल करूंक जायनातलो राग येयल्लो. I used to get angry very fast. पत्राबा कठीण राग वेगी येतलो काही. I used to be hurt very fast. पत्राबान दुखोवचें आसलें काही. And then I don't want to give the whole details because of lack of time, but let me tell you in short. वेळाच्या अभावा खातीर सगळे डिटेल तेन्ना पत्राब सांगना, मोठव्यान सांगता. And I was appointed to different retreat centers. पत्राबाक विविध रितीरेच्या केंद्रांनी तांकां अपॉइंट केल्लें. I was in Tabor Retreat Center, Mumbai. पत्राब बॉम्बे थंयसर ताबोर रिट्रीट केंद्रांत आसलो. I was in Divine Retreat Center, Porta. पोटा डिवायन रिट्रीट मंदिरांत थंयसर आसलो. Now in UK. आतां युकेंत आसा. But wherever I went, पत्राब खंयसर गेला, God sent so many people to irritate me. देवान सबार लोकांक पत्राबाक उपाद करून इरिटेट करून धाडलें. Team members, volunteers, neighbors, friends, retreatants, everyone started irritating me. पत्राबाचे टीम मेट्स, टीम मेंबर्स आनी ताच्या बरोबर रिट्रीटाक आयले वॉलंटियर सबारांनी पत्राबाक इरिटेट उपाद करचे आसले. Practically every day I was getting angry and shouting at everyone, trying to change them. हर एक दिसा पत्राबा मस्त राग येतो, हर एकल्याक उलोवचें, हर एकल्याचे झगडचें आसलें. I tried my best to change all of them. पत्राबान तांकां हर एकल्याक बदलूंक प्रयत्न केल्ले. By shouting and getting angry and threatening them. तांचे तांकां बोब घालून राग करून तांकां बदलूंक प्रयत्न केल्ले. And at the end I was tired. आनी अकरेक पत्राबा पुरो जालें. And I understood this world is so bad and only I am good. वो पत्राबा बगलें वो सगळो संसार पाड हांव I एकलो मात cannot बरो. change these people. ह्या लोकांक म्हाका बदलूंक जायना. I started criticizing everyone. तांकां हर एकल्याक क्रिटिसाइज करून पत्राबान सुरू केलें. And I started sharing with my friends, all these people are all useless. पत्राबान ताच्या इश्टा कडेन सांगूंक सुरू केलें हे कांय फायद्याक पडचें न्ही म्हणून. But irritations from other people did not stop. दुसऱ्यान जावन पत्राबाक इरिटेट उपाद करचे ते रावो ना. One day I was in Divine Retreat Center, English section, I was preaching the word of God. पत्राब एक दीस दिवायन मंदिरांत ते एका सेक्शनांत थंयसर रितीर प्रीच करन आसता When I was preaching, पत्राब प्रवचन दिवन आसतना one lady was standing, she stood behind at the last bench, last seat, and she was standing there and shouting at me using some bad words, abusive language, pointing the fingers at me. पटल्यान असली एक स्त्री उबे रावन पत्राब थंय जावन तिचें बोट पत्राबाक दाखोवन कठीण उतरांनी पत्राबाक उलोवंक लागले.
Only when I was preaching, I used to get peace of mind. Now that also started. पद्राबान प्रवचन दिताना मात्र पद्राबा समाधान संतोष भोगतलो की आता तिने वॉकडाऊन कान गेले Suddenly my anger raised inside. तक्षण पद्राबाचा राग ताजे भितर सोडलो की I was wondering why she's shouting at me. पद्राबान चिंतले की इकी त्याग म्हणजे ते बोबो घालता. And all the people saw this. या सकट लोकांनी कोण असले त्यांनी They पळयले were looking at this lady and looking at me. तिका पळयतले की आणि पद्राबा पळयतले. They were wondering what is going on here. तांका अजब जालांगा कितें जाता म्हणून. And I was seeing her for the first time. पद्राबान तिका पयले पटी पळोवचें न्ही. And some people they tried to keep her quiet. थोड्यांनी तिका वचून वगेच रावंक सांगलें न्ही. But she was not listening to anyone. पूण ती कोणाक आयकनातली. She is going on shouting at me. पूण ती बोबो घालून आसली की. Then suddenly my anger raised inside. तक्षण पद्राबाचो राग तकले सोडलो. I looked around. पद्राबान येने तेने पळयलें न्ही. And I understood everybody is with me. आणि पद्राबा बघलें की सक्कड पद्राबा सांगत They आसा. all are upset about her. सक्कडांक तिचे राग आसा म्हण कळलें न्ही. Then I thought, okay, now it's the right time to shout at her and ask her to get out. पद्राबाक चिंतलें की वो जोगतो वेळ तिच्या ते बोबो घालून तिका हांगा तावन निकाल म्हणून And I was about to open my mouth and shout at her and ask her to get out. पद्राबान आपणाचें तोंड उक्तें आनी तिका गाळी दिवंक वा धांवणोक म्हूण चिंत आसतना. But before I was about to open the mouth, suddenly the Lord gave an inspiration in my mind. पद्राबान तुजें तोंड उक्तें आनी तिका बोबो घालून चिंता म्हणटाना देवान पद्राबाची मोतीक उजवाड दिलो. The Lord said, आनी देवान म्हळें, my dear son, म्हज्या मोगाळ पुता, now if you get angry publicly in front of everyone, आतां सगळ्या मुखार तुका राग येत जाल्यार the whole community will know that you have uncontrollable anger. तो सगळ्यांक कळटलें की तुज्या रागाचें तुका नियंत्रण ना म्हणून. Now only I know, nobody else knows. आतां म्हाका एकल्या मात्र गोता आतां सगळ्यांक कळटलें. Not only that, you are just completed, just now you are talking about forgiveness. आतां तूं येदो म्हणसर भोगसना विशयान उलोवन आसुल्ली. So you just keep quiet. तूं तुजें तोंड दांप. Don't be a scandal to these people. दुसऱ्यांक एक आतां नालिसाई जायनाका. Then immediately I smelled the danger. म्हाका तक्षण कितें हांगासर जावंक आसा अवघड ताच्या विशयान And I suppressed my anger inside. पद्राबान तसो राग ताच्या भितर तो दामून दवरलो. And I looked at that lady. पद्राबान त्या स्त्रियेक पळयलें and smiled. आनी तिचे थंय हांसो दिलें. And said, my dear sister, please be seated. Thank you very much. आनी पद्राबान म्हळें की म्हज्या मोगाळ भयणी बस, देव बरें करूं म्हणून. Instantly she sat down there. आनी तक्षण ती बसली खंय. And everyone was shocked. आनी सगळ्यांक एक अजाप जालें. They came to know Father Joseph is a saint. सगळ्यांक कळलें की फादर जोसेफ एक सांत म्हणून. But only I knew what was going on inside of me. पण पद्राबाक मात एकल्या कळीत आसलें ताचे भितर कितें चलोवन आसा. And somehow I managed to finish my session. पद्राबान तो उलोवप कशेंय मुग्धोवंक प्रयत्न केले. And when I went to the sacristy, पद्राब केदाळा भितर साक्रिस्तीक गेलो. some ladies were sitting next to her. तिच्या बगले त्या स्त्रियेच्या बगले बसून आसल्यो स्त्रियो. They came running to me. त्यो साक्रिस्तीक धांवून आयल्यो खंय. They said, Father, don't feel bad. आनी ती म्हणाली की पद्राबा पाड चिंती नाका, बेजार. She was not shouting at you. ती तुजे थंय बोबो घाली नाटली. She is mentally sick. ती मानसीक पिडेस्त. She has problem with the husband. ती तिच्या दादल्या काही समस्या आसलो. She was shouting at her husband. ती तिच्या दादल्याकडे बोबो घालून आसल्यो. Since you are the only man standing, he was pointing the fingers at you. That's all. तू हांगासर एकलोच दादलो उबे रावन आसलो, तारीख तुजे थंय बोर दाखोवन ती तशी बोबो घालून आसली. So we brought her to change her life. आमी तिचें जिवीत बदलूच्या खातीर तिका हांगासर हाडलें. And get healing. आनी तिका सुटका मेळच्या. And you don't need to feel bad, Father. आनी तुवें त्या खातीर पाड चिंचे नाका पाद्राबा. She was even shouting at the previous preachers also. ती तुझ्या पयल्या आयिल्ल्या प्रवचन दिल्ल्या पाद्राबाकी तिने बोबो घाल्यात. And they all kept quiet, Father. आमी हर एकली आमी ओगीत बसल्ले हांव. Then I remembered. ते दळा पाद्राबाक उडास आयलो. Thank God. देवाक अर्घां दिलीं. If I had shouted at her, जर तर हांवें तिचे थंय बोबो घाल्यो जाल्यार, ask her to get out, तिका हांगा तो निकाल म्हणलें जाल्यार, the whole world will come to know not only she, even I'm mentally sick. सगळ्या संवसाराक कळटलें, तिका मात न्ही, सगळ्याक कळटलें की हांव मानसीक पिडेस्त. I have uncontrollable anger. म्हाका नियंत्रण करूंक जायना तसो राग आसा म्हण कळटें आसलें. Then I said, Lord, you saved me today. तेद्रा पाद्राबान म्हळें की सुमिया तुवें म्हाका बचाव केलो. I don't know how long you will continue saving me. म्हाका कळीत ना आनी कितलो तेंप तुका म्हाका बचाव करतलो म्हूण. Immediately I went to the chapel. तक्षण पाद्राब knelt down in front of Jesus. जेजू म्हाका दिंबीर पडलो खंय. And cried in front of the Lord for the first time. आनी जेजू म्हाका दिंबीर पडोन रडोंक लागलो खंय. Asking,
आज Lord, control my anger. जेजूकडे मागोंक लागले म्हजो राग नियंत्रण करपा दी. Through all these years of experiences, इतल्या वर्सांच्या अनुभवान by sending so many irritating people in my life, म्हज्या जिवितांत म्हाका उपाद करचे, इरिटेट करचे इतल्या लोकांक धाडन. you were trying to change my life. तूं म्हाका बदलूंक आशेतलोय. But I never knew this. म्हाका हें कळीत नासलें. I thought I have to change them. हांव चिंतलो हांवें तांकां बदलीचें. And I was busy focusing on them and trying to change them. आनी हांव तांकां बदलूंचे, तांकां फोकस करचे मेथड जावन आसलो. So problem increased. ताजे करून समस्या चड जाले. Number of irritating people also increased. म्हाका उपाद करचे, इरिटेट करचो सांकोय सोडलो. But now I know. पूण आतां म्हाका कळीत It is आसा. not they who are supposed to change. I am supposed to change. तांणी बदलाचें न्ही, हांवें बदलाचें. And then I cried and begged in front of the Lord. हांव रोडलो आनी जेजू कडेन हांवें मागलें. Let me tell you, after that I have not seen much irritating people. त्या उपरांत पदऱ्याबाग उपाद करची, इरिटेट करची लोक मस्तून नातलो गई. After that, only good people around me. ताजे उपरांत पदऱ्याबाच्या बोवारी बरी मनशां मात्र आसात गई. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Then I understood one very important point. पदऱ्याबाग त्यामरी पाद एक वर्तो संगत कळी All these people who are around me, म्हज्या बोवारी आसली सक्कड जाणा. all those who are irritating and disturbing me, म्हाका उपाद करतली, इरिटेटेड करतली. all those people are torturing me, criticizing, accusing me, म्हाका कोण कष्ट दितली, दग दितली, म्हाका कोण नकारात्मक रीतीन उलयतली. they are all appointed and sent by God to change me, तांकां हर एकल्या की देवान धाडले म्हाका बदलूंचे खातीर, purify me. म्हाका नितळ करचे खातीर. Praise the Lord. Praise the Lord. Even this retreat, ह्या रितीरे वेळारी I don't know how many of you will be changed. म्हाका कळीत ना कितली तुमी बदलातली म्हणून. I'm not interested in knowing that. म्हाका ते जायचे म्हणना. But one thing I'm sure, पूण एक संगत म्हाका I'm getting changed. हांव बदलाता. I'm getting changed. हांव बदलातलो. I'm getting purified. हांव नितळ जातलो. I'm getting cleansed. हांव नितळ जातलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Look at your husband now. If he's here around you. तुझ्या बोवारी तुझो दादलो आसा जाल्यार ताका घडी पडली. Look at your wife. तुझी पत्नी तुझ्या बगलेक आसा जाल्यार तिका घडी Look at your पडली. superior. तुझी सुपिरियर आसा जाल्यार तिका Look घडी at your पडली. community members. तुझ्या कम्युनिटीचो सांदो तुझ्या बोवारी आसा तिका घडी पळयचे गई. These are appointed by God to torture you, देवान तांकां विसरली तुका कश्टूंच्या खातीर, so that you may be holy. तू त्या मारी पा तू पवित्र जावच्या खातीर. Praise the Lord. Praise the Lord. There are so many saints from the communities because of the torture from the community members, right? त्या देखून अरे सबार कम्युनिटी जावन शांत उप जाल्यार कित्याक तांकां कश्ट दिल्या वरवीं. Sometimes church itself will torture you. थोडे फावटी आमची पवित्र सभा आमकां कश्टूंक बरो. Saint Padre Pio was tortured by the church, official church. पाद्रे पियोक पवित्र सभेन कश्ट दिले म्हण. And then the same church canonized him. आणि त्याच पवित्र सभेन ताका सांत म्हणून पासारले. It's not the mistake of the church. हे पवित्र सभेची मिस्टेक चूक नाही. It is permitted by the Lord देवान तांकां to purify his ताका Padre नितळ Pio. करच्या खातीर. Praise the Lord. Praise the Lord. If Padre Pio was not a holy person, पाद्रे पियो जर तर पवित्र नातलो जाल्यार he would have already left the church and start another denomination. तो पवित्र सभा सोडून आनी एक पंगड सुरू करता आसलो. There are so many of our family members left the parishes, left the Catholic Church and joined other groups just because the parish priest did not smile at them. आमच्या कुटुंबातले सभासन पवित्र सभा सांडून इगज माता सांडून दुसऱ्या पंगडांक गेल्यांत वेतात जाल्यार आमच्या विगारान आमकां एक आसो दिवनान म्हणल्या खातीर. That is because they don't know how God works in our lives. तांकां कळीत ना देव कशें आमच्या जिवितान काम करता की म्हणलें. Praise the Lord. Praise the Lord. God is purifying you, my dear brothers and sisters. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो देव ह्या घडी आमकां नितळ He is करता. cleansing you right now. ह्या घडये तो आमकां नितळ करता आसा. When you are listening to this word of God, केन्ना तुमी देवाच्या उतराक आयकतात. every word that is preached here is cleansing you, हर एक शब्द हांगासर प्रवचन केलो आमकां नितळ करता आसा. purifying you. आमकां नितळ करता आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lift up your right hand and say hallelujah. आमचो उजवा दोय रुकाल आमी हालेलुया म्हणया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. ओगळाप तुका सोमियान जेजू. Hallelujah. Hallelujah. Now let me tell you one more incident. आनी एक घडीत हांव तुमकां सांगूंक आशेता. Israelites were saved from Egypt.
इस्रायल पदा इजिप्तांतून भायर येत असताना how many days are needed for them to reach the promised land? त्या बसयलेल्या गावाक पावोंक कितले दीस तांकां जाय आसले? According to Bible, पवित्र पुस्तका प्रमाणे only 11 days are enough to reach the boundary of the promised land. त्या बसयलेल्या गावाची बाउंड्री पावोंक 11 दीस पुरो आसले. But how many days Israelis took to reach the promised land? पूण इस्रायल परजा त्या बसयलेल्या गावाक पावोंक कितले दीस वा कितली वर्सां गेली? 20 years? 40 years? 40 वर्सां. Who was their guide? तांचो मुखेली कोण? Moses. Who was guiding Moses? God. तांचो मुखेली कोण? मोइसेक कोण गाईड करनासलो? Very poor guide, right? Within 11 days they should have reached and took 40 years. 11 दिसांनी पावच्या कडे 40 वर्सां आनिले तर तांचो गाईड तितलो बरो म्हण न्ही म्हण जालें. Why did God take 40 years? कित्याक खातीर देवान 40 वर्सां आन गेली? Suppose this is Egypt. जर तर ये इजिप्त म्हण जाल्लें जाल्यार this is promised land. ते प्रॉमिस्ड लँड जालें बसयलो गांव जाल्लो जाल्यार from here to here is only 11 days of journey. हांगा तावन थंय वचूंक खाली 11 दीस But God took 40 years. पूण देवान 40 वर्सां आन गेली. Instead of taking the straight road, डायरेक्ट नीट वाट कान घेवच्या बदलाक he took a long road. तांकां एक लांब पयन वा लांब वाटेन आपोवन व्हेलें. going around the promised land. एक सगळी एक बोवाड खान आपोवन व्हेलें. On the way God tested them. वाटेर देवान तांची परीक्षा केली. You know why? कित्या खातीर? Because God knows देवाक कळीत आसलें my people, म्हजो लोक they don't know me. तांकां म्हजी वळख ना. They are in Egypt. ती इजिप्तांत आसली. They are influenced by the Egyptian gods. तांकां त्या इजिप्ताच्या देवांचो अनुभव आसलो, तांचे इन्फ्लुएन्स आसले. They have more attachment to those gods. त्या देवांतय तांकां चड आसक्त आसली, प्रभाव आसलो. And they follow those gods. आनी ती त्या देवाचो पाटलाव करनासली. Therefore, even if I take them to the promised land, जर तर आमी तांकां ह्या बसयल्ल्या गांवाक वापोवन व्हेलें जाल्यार they will make this promised land another Egypt. ती बसयलो गांव आनी एक इजिप्त जावन ती बदलितली. They will make mummies and daddies here in this place too. थंय वचून ती मम्मी आनी डॅडी करती आसली. Therefore, what did God do? त्या देखून देवान कितें केलें? God started purifying them. देवान तांकां नितळ करूंक सुरू केलें. God permitted suffering, struggles, obstacles in their path. देवान तांकां कश्ट, दगदोनी आनी तांकां सबार कश्ट तांच्या जिवितांत दिले. The first one, Red Sea. तांबडो दर्यो पयिल्ले. God did not arrange a vehicle or boat or anything beforehand. देवान तांकां पयलें एक वाहन जावं एक बोट तांबड्या दर्यांतल्यान पयन करूंक तयार करूंक दवरूंक नासलें. When the great flood came, God has already arranged a big ark of Noah's ark. But here God did not arrange anything for them. नोएच्या काळार कठीण दुकोळ वा बर्ग लायल्या वेळार देवान पयलेंच एक तारो तयार केल्ले. When Israelites saved from Egypt, Moses and all the Israelites came in front of the Red Sea, they could not go. पूण हांगासर इजिप्ताच्या गुलामपणांतले भायर तांबड्या दर्ये कडेन पावता आसतना देवान उतरोंक तांकां कांय तयार करून दवरून नासलें. Until they reached there, all the Israelites were clapping the hands and saying, "Praise the Lord, hallelujah." त्या दर्याकडे तांबड्या दर्याकडे पावतना तेदो पर्यंत ते हात वयर करून ताळयो पेटोवन देवाक हालेलुया स्तुती करन आयिल्लीं. When they reached there, they knew there is a block. आतां थंय पावतना तांकां समजलें थंयसर एक अडखळ आसा. They looked back. ती फाटीं पळयतात. And Pharaoh and soldiers are coming after them. फारोवाचे सैनिक ताचे घोडे सवार तांच्या फाटल्यान आसले. Then they were tensed and worried. आनी तवल ती भियेलीं, खावजेलीं. They came to Moses. आनी ती मोइसे कडेन आयलीं. And Moses looked up. आनी मोइसे वयर पळयता. And God disappeared. आनी देव दिश्टी भायर गेल्लो. Until then God was very active. आनी तेदो पर्यंत देव क्रियाल तरान आसलो. When they were really in need of God, God disappears. केन्ना तांकां देवाची गरज आसली त्या घडये देव तांकां दिनासलो. Have you noticed this in your lives? तुमच्या जिवितांत ह्यो घडयो तुमकां God भोगल्यात. has a tendency like this. आमच्या देवाक असले एक थाळणी वा असले एक देवाक अवकाश आसा. When we really need him, आमच्या जिवितांत आमकां गरज आसतना he is not there. तो ना थोडे पडी. Otherwise he is always there. ना जाल्यार तो केदाळे आमच्या सांगात आसा. So what happened? त्या घडये आमी कितें करता? Why does God do like that? कित्याक देव तशें करता? Remember these Israelites.
इस्रायल बज्जे सोडा They came to Moses ती मोइसे लागी आयली and said, आणि म्हणाली why did you bring us out of this Egypt? आमका कित्याक इजिप्तांतले भायर हाडले Are you going to kill us all? आमका हांगासर जिवेश मारूंक हाडले हिंगी Do something. कितेंय कर Then he looked up. मोइसे वयर पळयता He was still there until here. He was here and now I don't see him here. तो हांगा आसलो असा म्हाका दिसना Then the people knew Moses is in confusion. आता तवळ लोकांक समजले मोइसे घुसपट गोंधळांत आसा Then their real nature came out. तवळ तांचो नीज स्वभाव भायर आयलो One by one they stood in the queue and called his father, his grandfather, his great father, and they started using abusive language against Moses. एक एकली लाईनी रावन म्हणल्या बरी मोइसेक नाका जाल्ल्यो गाळयो उतरां दिवन ताका येटोंक लागली Poor Moses, he had to listen to all these abusive language. पूण या मोइसे पाप मोइसेन हे सगळे लोकां तावन आयकाचे पडले Remember, God permitted this. उडास दोरा देवान हे सोडले Two things. दोन संगती One is for the Israelis to bring out their real nature. इस्रायलाक पहिले इस्रायलाक तांच्या नीज स्वभावाक आडोवंक Second thing, to teach Moses a patience. दुसरे मोइसेक सोसणीकायेची एक शिकोवन दिवच्या खातीर Moses was also not a good person. मोइसे एक बरो मनीस न्ही He was an impatient person. ताचे ती सोसणीकाय नातल्ली And he even killed an Egyptian when he was angry. ताका राग आयल्या वेळार इजिप्तकाराक ताणें जिवेशे मारले And he, when two people were fighting between each other, he wanted to solve the problem. दोग व्यक्ती थंयचे इजिप्तांत लढाई करनासल्या वेळार ताका ती लढाई रावोंक जाय He said to one person, keep quiet. एकल्याक ताणें सांगलें तोंड दाम He said, you keep quiet. ताणें सांगलें तूं तोंड दाम He asked another person to keep quiet. ताणें आनी एकल्या म्हणलें तूं तोंड दाम He also did not respect him. ताणें ताका गौरव दिवना And then Moses knew he has to settle the problem मोइसेन वो समस्या परिहार करी जाय आसलो and bring peace between them. आनी तांच्या दोगां मदें समाधान हाडी जाय So he आसलें took one stone and killed one person and settled the problem. एक फातर काडून एकल्या जिवेशे मारलो आनी ताणें प्रॉब्लेम सॉल्व केले Because he समस्या has no परिहार patience. ताचे ती सोसणी काय नातल्ली So God त्या ठिकाणी देवान took him as the suitable leader for these impatient people. त्या ठिकाणी देवान असल्या एका मुखेल्याक विसरून काडले या सोसणी काय नातल्या लोकांक एक मुखेली जावन That is how God gives you suitable life partner. त्या ठिकाणी देव आमच्या जिवितांत तुका फावो तसलो एक सांगाती दिता And suitable superiors too. थोडे पडी फावो तसली सुपिरियर आमकां दिता Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Because only then your real nature will come out. तेदाला मात्र तुजो नीज स्वभाव भायर येता Just like that lady shouted at me in the publicly. त्या एका स्त्रिये बरी कशें पाद्र्यापाक त्या पब्लिकली ओपनली उलयली Only then my real nature came out and I repented. तेदाला मात्र पाद्र्यापाची नीज स्वभाव भायर आयलो आनी पश्चाताप Let me tell you, through many incidents, God will bring out your real nature. असल्या सबार गडिता बरी पा देव आमकां आमच्या नीज स्वभावाक हाडटा मोगाचें Only then you will feel sorry for what you were doing. आनी तवळ मात्र आमी केल्ले आमी ओळखून घेवन पश्चातापावंक साध्य मोगाचें Just like that man who came to me and said, Father, I never bow down, but now I bow down. तेका मनशा बरें हांव येदोळ कोणाय मुखार बागोवना पूण आतां हांव बागवाला He understood his mistake. ताका ताची चूक समजाल्ली But it was very painful for him to go through that understanding. ताका ते सगळी ती प्रोसेस सगळे ते जावचे ते कष्टांचे जावन आसले मोगाचें So after then, once everyone finished their abusive language against Moses, हर एकल्यानी मोइसे विरोध उलोवचे मुक्त जाल्या उपरांत suddenly God appeared तक्षण देव परतून प्रत्यक्ष and said, Moses, are you okay? आणि मोइसेक म्हणालो आता तू ओके गी And Moses said, where were you? तू मोइसे म्हणालो तू खंय You गेल्लो देवा left me alone in front of this 1.5 million people. म्हाका एका 1.5 मिलियन लोकां म्हाका सोडून तू खंय गेल्लोय They called me and my father, my mother, my great grandfather. I'm tired. म्हाका तांणी म्हाका मात म्हज्या आवय बापायक आबा ओडली मागीर सगळ्यांक तांणी उलो मारलो Then म्हणून the Lord said, I wanted you to go through these. तवल देव म्हणालो हांवें तुका हें सगळें भोगूंक दिलें Now don't worry. आनी आतां तू त्या विशयान कांय चिंता Since you are करिनाका getting purified, तू तुजे भितर नितळ जाता I'm going to use you. हांव तुका उपेग करता Take the staff and stretch out. तुज्या हातांत असली बेतकाडी घे He stretched out the staff तुजो मोइसेन ताचो हात विस्तारून and the धरलो Red Sea parted. आनी तांबडो दर्यो 2 वांटे जालो And the one who shouted at Moses and called his great grandfather was the first one to run. कोण म्हळ्यार मोइसेक गाळी येटल्यो आनी
आजाक ओडली माग आनी बरोबर मारलो तो पयलो धांवलो And गेला. everybody start running. आणि हर एकली त्या तांबड्या दर्याच्या वाटेन And Moses was watching all of them. मोइजे हर एक लागी पळोवन And आसलो he also crossed the sea. आणि तोय तांबडो दर्या उतरालो. After reaching the other side, त्या कुशी गेल्या they उपरांत started worshiping God. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हर गावगळा स्तुती दिवंक लागले, हालेलुया म्हणूंक लागली. Just some hours ago, they were accusing and blaming. थोड्या वेळा पयलीं ती मोइजेक देवाक दुर्सातेली, They were showing their real nature. ताचो नीज स्वभाव दाखयतली. But now they are praising God. आता परतून ती देवाक अर्घ स्तुती वगळाव दितली. God is not impressed. देवाक ती आसक्त नातली. God knew this is only temporary. हे तात्कालिक म्हणले देवाक कळीत आसतलें. Within 5 minutes, within 2 days, 3 days, they are going to show their real color again. 5 मिनिटांनी 2 दिसांनी एका दिसांनी तांचो परत नीज स्वभाव ती दाखोवंक येतली म्हण So देवाक instead of taking them to the shortcut, God said, take the long cut. तांकां ह्या मोठव्या वाटेन वरच्या बदला देवान तांकां लांब वाटेन आपण And after some time, their water finished. थोड्या वेळान उदक मुक्त जालें. They showed their real color. आणि परतून तांचो नीज स्वभाव तांणी Again, big दाखयलो. problem. परतून व्हडलो समस्या. And then God comes and gives them water. परतून देव तांकां उदक दिता. After some time, food finished. थोड्या वेळान खावंक मुक्त जालें. Then big problem. आणि एक समस्या. They cursed God. परतून देवाक उलो मारता. They called great grandfather of Moses. परतून मोइजेच्या आबा ओडली मायनांनी उलो मारता. Once they showed their real color, God came back again. परतून तांचो नीज स्वभाव दाखयल्या वेळार देव God परतून येता. gave them manna. देवान तांकां मान्ना खावंक दिलें. After every miracle, God used to say, I am your God, there is no other God. हर एक हाज्या उपरांत देवान म्हळें हांव तुमचो देव, म्हज्या देवा भायर म्हजे भायर दुसरो देव ना. He repeatedly told them like this. हर एक पटी देवान परतून आनी परतून तांकां तेंच म्हळें म्हाका. After every incident, God was watching them. Are they purified? हर एक ह्या सन्निवेशापरांत देव तांकां पळयतलो ती नितळ जाल्या आणखी निर्मळ जाल्या आणखी म्हणून. Then they showed their real nature. परतून तांचो नीज स्वभाव दाखयवन आसलो. Then God said, now is not the time to enter into the promised land. Let them make one more lap. देवाक समजालें वो वेळ बसयल्या गांवाक रिक्षो वेळ सरको न्हय, तांणी आनी एक बावडो वचसा. After one lap, God asked them, आनी एक बावडो जाल्या उपरांत देव म्हणालो इसारलें, now are you ready to worship me as your only God? तुम्ही आता म्हाका एकलोच देव म्हणून आराधन स्तुती करूंक तयार आसात गी. God permitted one small problem. देवान आनी एक समस्या तांच्या मध्ये Then धाडलो. they showed their real color again. परतून तांची नीज स्वभाव तांणी दाखयलो. Then the Lord said, you are not ready. Go for one more lap. परतून तुम्ही आता तयार ना. त्या देखून देवान म्हळें आनी एक राउंड वच, आनी One more lap. आनी एक बोवाडो, One more lap. आनी एक बोवाडो वच. And that's how 40 years. आणि त्या देखून 40 वर्सां मोगाचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, my dear brothers and sisters, म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, at the end they were cleansed. अखेरेक ती नितळ जाली. All those who started from Egypt, कोण पुरो इजिप्तांतल्यान भायर सरली, none of them remained except 2. तांच्या पैकी कोणी उरोन आनी दोगां मात्र. Joshua and Caleb. जोशुआ आनी कालेब म्हणली. They were already purified. ते दोगी नितळ जाल्ले. Therefore, they could enter. त्या देखून ते दोगां मात्र बसयल्या गांवा And भितर. all the others who entered into the promised land, they were new creation, not the old one, but new creation. आणि जो कोण पण या बसलेल्या गावाक भितर सरली ती एक नवी रचना जावन भितर सरली. Unless you sacrifice your old self, तुमचे पोरण्या जिविताक तुम्ही पाठ केल्याशिवाय and become new, नवी जाल्ल्या गस्तीन you cannot enter into the promised land. तुम्ही बसलेल्या गावाक भितर सरूंक साध्य ना. Until then, you may have to make one more lap, one more lap, one more lap. ते दोन पर्यंत आम्ही गोन बोवाडे मारून तासजे. Are you going through a family problem? तुमच्या कुटुंबात कितें समस्या आसात गी? That is one lap. ते एक राउंड. Are you going through a financial problem? तुमच्या कुटुंबात आर्थिक अडचणी आसा गी? That is another lap. ते आनी एक बोवाडो. Are you too worried about your own future and tensions, crises, struggles? तुझ्या मुखल्या जिविता विशयान तुझ्या कष्ट समस्या विशयान तेंची चिंतून आसा गी? This is another lap. ते आनी एक राउंड, आनी एक बोवाडो. Because you have your own gods inside. तुझे कित्याक तुझ्या भितर तुझेच म्हणले देव आसात. God is asking you to sacrifice those gods. देव तुझ्याकडे इस्तारता ये पुरो त्याग सॅक्रिफाइस करीचे. Accept me as your Lord and Savior. म्हाका स्वीकार कर तुझो देव आणि रचना सोडून. You will enter into the promised land. तवळ तू बसलेल्या गावा भितर सरतो. Praise the Lord. Praise the Lord. Let's all kindly stand. आम्ही हक्कडा उभी राहूया मग. We are going to worship God. आम्ही देवाक आराधना स्तुती We करूंक are going to praise God. आम्ही देवाक आराधना स्तुती करूंक येता मग. We are going to tell the Lord, आम्ही देवाक सांगूंक
करता हांव Lord, I have so many gods inside of me. देवा म्हजे भितर साबार देव आसात My pride, म्हजो अहंकार my ego, म्हजो गर्व my desire for fame and name, म्हजी आशा नांवां आनी वगळिके खातीर desire for money, पयशां खातीर आशा pleasure, म्हज्या कुडीच्या वडण्यो wrong friendships, वायट संबंध addictions. म्हजे ते आसले ते There are व्यसनां so many small gods inside of me. म्हजे ते आसात ल्हान ल्हान असले साबार देव आसात I want to give up these things ह्या सकट संगतींक आज हांव सोडूंक आशेता and accept you as the Lord and Savior. तुका म्हजो देव आनी रचना सोडवणदार म्हणून स्वीकार करूंक आशेता Help me, Lord. हेल्प मी लॉर्ड In this process, ह्या म्हज्या प्रोसेसान म्हाका खूब मोग I need your help. म्हाका तुजी खूब मोग गरज आसा Help me to get rid of these wrong ह्या things. सकट वायटांतले भायर म्हाका खूब मोग कर देवा Help me to destroy this unholiness in my body, from my body. असले अपवित्रपण पयस करून म्हाका करूंक Help me to purify myself. म्हाका नितळ करून करपा दी The Lord is going to deliver you today. देव आमकां हर एक लागी सुटका सोडवून दिवंक आशेता The Lord is going to heal you. देव आमकां हर एक लागी गुण करूंक आशेता The Lord is going to deliver you. आमकां हर एक लागी सुटका सोडवून दिवंक आशेता Unless and until you destroy these small things, तुजे ते आसले त्या देवांक तुवें नाश केल्ल्या शिवाय you cannot experience the deliverance in your life. तुजे भितर तुका सुटका सोडवून अनुभव करूंक साध्य ना मोगाच्या बाबा Now Jesus is going to come in front of you. आतां देव आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त आमच्या मध्ये हांगासर We are going to worship him. आमकां ताका आराधन स्तुती करूंक आपयला मोगाचें Let's welcome Jesus into our midst. सोमियाक आमच्या मध्ये या घडी आमी स्वागत करूया मोगाचें He will never abandon you. आमकां कोणायकी तो सांडून घालिना मोगाचें After all, only one thing the Lord is interested in. आमचे तावन एक सोमी आशेता मोगाचें Your purification and my purification. आमचे नितळ जावचे तुझे आणि तुमचे आणि म्हजे नितळ जावचे आशेता It is better to cooperate with the Lord. आमी देवातय आमी कोऑपरेट करीचे मोगाचें देवाक साकार दिजे मोगाचें Do not be stubborn like the Pharaoh. गर्वी जायनाका हंकारी जायनाका मोगाच्या बाबा बहिणी Pharaoh was stubborn and then he had to pay the price for it. फराओ कठीण काळ जसो दारुण काळ जसो जालो त्या परी तू जायनाका Many of us are stubborn, therefore we are paying the price for it. आमी सबार जाणां दारुण जाल्ल्या वरवीं आमी आमच्या जिवितांत आमी ताका आमी दिजय पडले If you are living for money, आमी सबार जाणां पयशां फाटल्यान आसा making money as your God, पयशांक आमचो देव केला मोगाचें then your distraction and pain and suffering also will come through money. तातूंत आमचे पयशा मारी बाद आमकां कश्ट नश्ट आमच्या जिवितांत अनवार येतात मोगाचें If you are living for your friendship and wrong relationship, आमी जर तर इश्टा खातीर वायट संबंधा खातीर जियेता जाल्यार and even sacrificing your connection with Jesus for this wrong relationship, ह्या वायट संबंधा खातीर जर तर म्हजो आनी देवा जेजू मदलो संबंध हांवें त्याग सॅक्रिफायस केला जाल्यार tomorrow your distraction also will come from this relationship. ह्या संबंधा बारी बाद म्हजी नाश जातले मोगाचें Anything that you consider as an idol, म्हज्या जिवितांत हांव कितेंय म्हजे आयडल म्हूण घेता मोगाचें your distraction also will come through that. त्या मारी बाद म्हजो नाश येतलो मोगाचें Money, power, position, name, fame, these are the idols that we keep in our heart. आमच्या जिवितांत पैसे अधिकार अहंकार गर्व नाव ओडपण हे सगळे देव आसात मोगाचें Let's all kind of kneel down. आमी सगळ्यां दिंबेर पडया मोगाचें So please be seated, please be seated. एकडे बसया मोगाचें बसया मोगाच्यानो 8 जावन 20 मिनटांचेर सक्रामेंताचें बेसांव जाता ताचे उपरांत वचोंक बसाची वेवस्था आसा थोड्या जाग्यांक 31 नंबर 31 हे नंतोरू जावन केपीटी जावन लालबाग वेतलें 14D हें बस नंतोरू केपीटी जावन बोंदेल वेतलें नंबर 30 हें बस नंतोरू पंपवेल जावन पडील वेतलें आनी 4D हें बस येणें कन्नागुड्डे वेतलें आनी 2 उशा ट्रॅव्हल्साचीं बसां आसात ही 4 बसां PTCचीं दे हॅव बीन वेरी कायंड एंड वेरी हॅपी टू प्रोवायड अस दीस सर्विसेस उशा ट्रॅव्हल्साचीं 2 बसां आसात एक 3C ते पंपवेल वेता नंतोर जावन आनी 3B अप टू नंतोर म्हणसर तुमकां व्हरून सोडटलें बाकीचीं बसां 31 नंतोर केपीटी लालबाग
14D Nantur KPT Bondel, 30 Nantur Pampwell Padil, 4D येणेंतावन जावन कन्नागुड्डे वेतले ही सौकर्या तुमी आपणावची. फाल्यां सांजेर 4 वरार कुमसारां हांगा सुरू जातात. सबार याजक आसतले. Tomorrow at 4 p.m. when the rosary will be prayed from here, inside the church we'll having confessions. 4 वरार कुमसारां सुरू जातात. देखून तुमी वेळार येवन सबार याजक आसतले. बरें कुमसार जावचें. तशेंच फाटल्यान मंगळा ज्योतीचें स्टॉल आसा. रिलिजियस आर्टिकल्स, holy books, hymn books, and especially book on Holy Spirit. एक बूक आसा, बरो बूक आसा. तुमकां खंयचें बूक जाय, हर एका घरांत थोडे सांता सांतिनीचे, थोडे मागण्याचे बूक आसा जंय. In our homes, we should have some books on saints. Some holy books are required. Whatever is required, they are not very costly. Maybe a nominal rate, you can look at them and have them. आमी ह्या वेळाचेर एक गीत गायतले आनी त्या गिता बराबर कितें लव ऑफरींग कांय करूंक आसा ह्या रितीरेच्या खर्चा खातीर तुमी घालचें. वील सिंग दॅट वन हिम. उपरांत सक्रामेंत हाडटात. सक्रामेंताची तयारी जाता. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. We need your mercy, and we need your grace today. Hear us as we pray. You sing with me, we sing. Our Father, who art in heaven, you sing. Hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Now you sing. Our Father, can't hear you. Who art in heaven, Hallowed be thy name. Hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Oh Jesus, forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Oh Jesus, forgive our sins, we pray.
sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Forgive our sins, we pray. Let's all kindly kneel down in front of Jesus. आम्ही सगळ्यांनी मिगल्या मोगाचनो जेसू मुखार Welcome our Lord Jesus into our midst. आमच्या सोम्याक आमच्या मध्ये या घडी आम्ही स्वागत करूया मोगाचनो. The Lord is here right now. सोमी आमच्या मध्ये असा या घडी He is coming to you. तो आमचे संगी आमच्या लागी येता मोगाचनो. Let's wholeheartedly welcome our Lord Jesus into our midst. आमच्या संपूर्ण काळ जमानांत हांव त्या जेसूक आमच्या मध्ये आम्ही स्वागत करूया मोगाचनो. Du är deva kakuticha Bogas papa magacha Bapa imara aranaka Bergyang techa sarnaka Doyar deva kakateja bagas papa magacha bapa imara aranaka bergyang teja sarnaka God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, just thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me now empowering all my sins I now detest them. Never will I sin again. Let's lift up your hands and sing together. Jesus, Lord, I ask for mercy. Let me now imploring with all my sins I now detest them. Never will I sin again. Keep your hands on your heart. Remember all your sins, आमचे दोन्ही हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया मोगाचनो. all the unholiness, त्या पवित्र देवा मुखार आमी आसता. all the bad habits, आमचे सकड वाईट संगती, all the small gods whom you worship inside, आमचे भितर असले ते ल्हान ल्हान आमी आराधन करचे देव, whom you give importance in your life, आमी कोणाक आमी चड प्रामुख्यान दिता more than God. देवाच्या की चड आमी कोणाक चड प्रामुख्यान दिता. Desire for money, पयशां खातीर आसा, desire for pleasure, कुडीच्यो ओडण्यो, lust, आमची आशा, gluttony, पोटारीपण, and pride, अंकार, गर्व, self-centeredness, हंस म्हणलें तें ओडपण, all the other addictions to bad habits,
आमच्या जिवितान असले सकड व्यासना The Lord is asking you to give it away. तुम्ही या घडये मोगाच्या भावा बहिणी Give away, विसरते give away all these bad habits. या सकड पाड संगती सोमियाक दी तुझे Purify you. तुका नितळ कर बाबा बहिणी And therefore remember all your bad things and evil things in your life. या घडये तुझ्या जिवितांत असले हर एक वाईट संगती वाईट पण उडासा काढ And promise to Jesus. आणि जेसूक बासोनी कर Oh God of mercy and compassion, काकुलदार आणि दयाल देवा have mercy on me. मुझी काकुल कर Purify me. मका नितळ कर Make me a new person, मका एक नव व्यक्ती कर a new creation. मका एक नवी रचना कर Help me, Lord. Let's sing together. कुमोकर्स मका सांगत आम्ही गाविया मगचन Open your hands in front of Jesus. Stretch out your hands. आमच्या दोन्ही हात सोमियात आम्ही उभारली या मगचन खाकतीच्या Everybody together, sing together. आम्ही सांगत गाविया मगचन Jesus Lord, I ask for mercy. Let me now imploring with all my sins. I now detest them. Never will I sin again. Oh, Jesus, Lord. Jesus Lord, I ask for mercy. Let me know, imploring with all my sins. I now detest them. Never will I sin again. Keep your hands in your heart and pray. आमचे दोन्ही हात आमच्या हृदयाचेर आम्ही दोन मागया The Lord is consoling you right now. सोमी आमका बुजयत आसा मोगाचन The Lord is blessing you. सोमी आमका आशीर्वादित करतेत आसा The Lord is releasing everyone right now. आमका हर एकल्याके सुडका सोडवून Let's दितेत cry out to Jesus. आम्ही जेसूक उलो मारया मोगाचन Repeat the name of Jesus. जेसूचे नाव उलो मान आम्ही उलो मारया In मोगाचन my name you will cast out demons. जेसूच्या नावान आम्ही उलो मारताना सकट वाईट संगती In पळयतात my name you will cast out demons. जेसूच्या नावान आम्ही देवसार वाईट संगत पयस करू In शकता my name whatever you ask, जेसूच्या नावान आम्ही कितें मागता everything will be given to हर you. एक संगती आमका मेळता मोगाचन Let's repeat the name of Jesus. जेसूचे नाव आम्ही परतून आणि परतून Jesus, म्हणया Jesus, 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 Jesus. जेसू जेसू Oh, Jesu. जेसू Oh, Jesu. Let's sing together, Jesu. आम्ही सांगता म्हणया Jesus, how can man जेसू We love you. Abba, we love you. Abba, Father, we praise you. Let's cry out at the top of your voice, right, Jesus. Let's all bow down in front of Jesus. If possible, let your forehead touch the floor.
स्वतः जाल्यार आमची तकली धरणीक लागून म्हाका and touch the feet of Jesus. आमी जेजूच्या पांयांक ती आमची तकली लागावी म्हाका Imagine that you are touching the feet of Jesus जेजूच्या पांयांक आमची तकली लागता म्हणून आमी बघया and say, Jesus, आणि थंय थावन आमी बाबा मारया I'm sorry. I'm really sorry. जेजूक आमी सांगया म्हजी चूक जाली म्हाका माफ कर I have hurt you through my way of life, म्हज्या जिविताच्या या साली मारीपात हांवें तुका दुख येयला म्हणून सांगया through my bad habits, म्हज्या वायट सवया मारीपात through my unforgiveness, म्हज्या बोगसनातल्या जिविता through मारीपात my revenge and hatred, म्हज्या द्वेष मारीपात फारीकपणा मारीपात through my unholiness. म्हज्या अपवित्रपणा मारीपात I have crucified you again. आमी तुका पोत्तुनी कुर्सार मारला सोमिया I'm not worthy to stand in your presence. सोमिया तुज्या आजारपणांत रावंक हांव फावो न्हय I'm not worthy to be called as your child. हांव तुजो भुरगो म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय सोमिया I'm sorry, Lord. सोमिया हांव बाटकी का कोत्ता I promise you right now, I promise you right now. I'm starting a new life from this moment. नवे जीवित सुरुवात करता सोमिया I will never repeat these sins and again. ह्यो बाटका परतून हांव पुनरावर्तीत करना सोमिया I'm sorry, Lord. सोमिया म्हाका बक्षी Touch the feet of Jesus. जेजूच्या पांयांक पडा मोगा चनो Imagine that you are touching the feet of Jesus. जेजूच्या पांयांक तू आपोरताय म्हणून बघू बाबा You are wiping the feet of Jesus with your tears जेजूच्या पांय तुझ्या पदकावरी तुझ्या दुखामारी बा and जेजूच्या cry out, oh, hey, Jesus. बाबा मा Call the name of Jesus, touching the feet of him. जेजूच्या पाय आपोरताय बघ बाबा बहिणी आणि Thank you, Lord. Thank you, Abba. Abba, Father, we love you. Abba, Father, we praise you. Abba, Father, we glorify you. We love you, Lord. The Lord is consoling you right now. The Lord is wiping away the tears from your eyes. He is strengthening your body. Let's look at Jesus right now. Stretch out your hands for Jesus. Jesus, I love you. जेजू कमी सांगी हांव तुजो मोग करता You are precious to me. तू म्हाका बलादीक through the negative experiences of my life, म्हज्या जिविताच्या नकारात्मक भोगना मारीपान अनुभोगा मारीपान through the rejections I have gone through, हांव साहित्य म्हज्या जिवितांत रिजेक्शन भोगला through the humiliating experiences of my life, म्हज्या जिवितांत नाजाल्ल्या नालिसायच्या गडिता मारीपात through the sicknesses and tragedies of my life, म्हज्या जिविताच्या पिडे आनी कश्टा मारीपात you were purifying me. तुवें म्हाका नितळ केलाय You were recreating me. तू म्हाका नवी रचना करून रचलाय You were renewing me. तू म्हाका नितळ करतलाय Lord, I'm so sorry सुमिया हांव म्हजी चूक जाली for not understanding your purpose. तुजो उद्देश समजना कातल्या म्हाका बक्षी Instead of cleansing me, म्हाका नितळ करच्या बदला I was trying to correct others. हांव आनी एकल्याक सारकें करूंक प्रयत्न केला I thought all the others are wrong, I am right. हांव उरली सगळ्यां चूक हांव सारकें म्हण चिंतलां Therefore, the problems continued in my life. त्या खातीर म्हज्या जिवितांत समस्ये Now I realize ह्या घडी हांव समजता it is I who has to change. हांवें बदला जाय सोमिया You want me to be
purified. You want तूं me हांवें to be नितळ जायचें म्हण purified. आशेताय Jesus, help me right now. तुमी म्हाका help me आदार right दी now. कुमो कर Let's keep your hands on your heart and promise to Jesus. तुमचे हात तुमच्या हृदयाचे दवरून जेजूक बसोवनी करा Take मोगाचेर. strong decisions tonight. एक कठीण सारखे बसोवनी आमी करया निर्धार करया आमचे जिवीत The Lord is helping many people to give away your bad habits once and for all. तुम्ही या घडये सबारंग तुमचे जिविताचे वाईट सवयो आजमत न्ही ससनाच्या ससना पयस करून करपा दितेत Your addiction to alcohol, तुमचे सोऱ्याक आसले ते व्यसनात आसले ते drugs, ड्रग्साक आसले smoking, सिगरेट देव आमी watching unholy videos, अपवित्रपणीच्या संगतीत हावन speaking bad words, वाईट उलोवण्यात हावन keeping unforgiveness and hatred against others, राग द्वेष दुसऱ्यांक दुस्मान काय दवरल्यात हावन cheating and betraying others, दुसऱ्यांक आमी चीट केल्यात हावन वाईट केल्यात हावन desire for money. पैशांच्या आशेत हावन Promise to Jesus. जेजूक बसोवनी करा Jesus, I give up all these bad habits. तुम्ही या सकट वाईट संगती म्हज्या जिवितात हांव पयस करता The Lord is convicting your own bad habits. तुम्ही या घडये सकट तुझ्या वाईटपणात तुका सुटका दिता Promise to Jesus right now. जेजूक तू बसोवनी कर Take a strong decision. एक कठीण निर्धार जिविताचो करा मोगाचेनो Only if you have taken that strong decision, kindly stand. जर तर तुम्ही एक सारको कठीण निर्धार केला जाल्यार तुम्ही उबे रावा After you taking that strong decision to give away all your bad habits, तुमच्या जिविताच्या सकट वाईट जावन तुम्ही मेकळे जावन निर्धार केला जाल्यार तुम्ही उबे रावा kindly stand in the presence of God तुम्ही मुखार उबे रावा and keep your hands open in the presence of God. तुमचे दोन्ही हात उसावून धरा सुमयाच्या हजरपणांत And the Lord wants you to come back home. तुम्ही या घडये तुमच्या जिवितान पाठी येवंक तुझ्या घरा पाठी येवंक आशेता Let's tell him, Lord, I'm coming back home. सुमयाक आमी सांगया हांव पाठी येता सुमया I missed you, Jesus. सुमया हांव तुका होगडायला म्हज्या I जिवितान really missed you in my life. सुमया नीज जावन म्हज्या जिवितान तुका होगडावन घेतला Now I'm coming back home. सुमया या घडये हांव पाठी येते I was wandering here and there. सुमया हांव येणे तेने बोवारी मारनासलो I was in the pigsty. हांव त्या दुकराच्या गुडांत आसलो All my friends left me. म्हजे सकट इश्ट मंत्र म्हाका सांडून There गेले was no peace in my life. म्हज्या जिवितान शांत समाधान नासलें I thought of committing suicide. हांवें जीव घात करूंक निर्धार घेतलो I entered into depression. हांव म्हज्या जिवितान डिप्रेशनाक भितर सरलो I was completely broken. हांव सगळो मोडला सुमया Jesus, I missed you. सुमया हांव तुका होगडावन घेतला I really missed you in my life. सुमया नीज जावन म्हज्या जिवितान तुका हांवें होगडावन घेतलो But सुमया now I know what made me to go through these. सुमया म्हज्या जिवितांत हें जावंक कारण कितें म्हूण आतां म्हाका समजलें I'm coming back home. सुमया हांव फाटीं घरा येता Just like the prodigal son who came back home. वेचीक बुतावरी हांव आतां फाटीं येवंक आशेता I'm coming back home. सुमया हांव घरा फाटीं येता Accept me. सुमया म्हाका स्वीकार कर I'm not worthy to be called as your son. सुमया तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही Accept me at least as a servant in your house. सुमया तुजो सेवक जावन तुज्या घरान म्हाका घे And come back to the Lord. सुमया हांव तुजे थंय फाटीं Promise to Jesus. सुमया थंय फाटीं या सुमया थंय बसवणी करा I'm coming home. हांव फाटीं येता सुमया Wandered far away from God. Now I'm coming home. Everybody together. आमी सगळे सांगत Hearts of sin till look after. Lord, I'm coming home. Stretch out your hands where Jesus and sing together. Coming home, coming home. Never more to roam. Open now
decision be a strong decision now. आमचो निर्धार एक समा सरको निर्धार जावन दी म्हाका न्हू. If you have anything unholy in your home, तुमच्या जिवितांत वा तुमच्या कुटुंबांत कितें अपवित्रपण आसा, alcohol bottles, तुमच्या घरांनी सोऱ्याच्यो बोटली आसा जाल्यार, smoking items, आमी सिगरेट वा बिडी सेवन ते आसा drugs and जाल्यार, unholy things, ड्रग्स आणि अपवित्र संगती आमच्या घरांनी black आसा जाल्यार, magic and witchcraft things, आमी माट मंत्र केले तें कितें आसा जाल्यार, anything unholy in your home, अपवित्र जाल्लें कितें आसा जाल्यार, promise to him that you are going to destroy it tonight. आमच्या घरांत आसलें आज राती भितर आमचे तें आमी नाश करता, Destroy it. आमी नाश करया. Your body is the temple of the Holy Spirit. तुझी कूड पवित्रात्म्याचे मंदिर. Consecrate your body in front of Jesus. तुझी कूड देवाक समर्पण कर. The Lord will recreate your body. सोमी तुझी कूड एक नवी कूड जावन बदल. He will purify your body. तुझी कूड पवित्र करतलो. The Lord is healing many people right now. या घडये सोमी सबाज जणांक आपण गुण करतेत आसा. Somebody who is in very serious cancer sickness, the Lord is healing you right now. या कठीण सिरियस कॅन्सर पिडेक वळख जाल्ल्याक सोमी या घडये आपडतेत आसा गुण. Someone who has got stomach cancer, the Lord is healing you right now. कोणाक पोटाचें कॅन्सर आसा सोमी आपण या घडये गुण करतेत आसा. And someone who is limping and walking because of your leg problem, the Lord is healing you right now. पायाच्या समस्या आसलो उडोन चलतलो सोमी ताका या घडये आपण गुण करतेत आसा. Someone who has got gout problem and there is pain on your fingers and your toes, and the Lord is healing you right now. कोणाच्या हाताच्या बोटांनी पायाच्या बोटांनी तुमका समस्या आसले गाठी असले सोमी या घडये गुण करतेत आसा. The Lord is healing and blessing many couples with the gift of children. सबाज जना सोड्यांक भुरग्याचे देणे देवन देव आशीर्वादित करतेत You आसा. claim it for yourself right now. या घडये तुम्ही ते स्वीकार करा म्हाका जन तू. The Lord is delivering you right now. सोमी या घडये तुमका सुडका सोडवून दितेत आसा. Someone in the hospital because of pneumonia and that person is in very serious situation, the Lord is healing that person. आस्पत्रेंत असलेल्या निमोनिया पिडेस्ताक हांगासर कोणी मागोन आसा ताका सोमी या घडये सुडका दिता गुण The करतेत Lord's आसा. power is coming to you. सोमियाची गुण करचे सकत या घडये वालतेत आसा. Everybody stretch out your right hand toward Jesus. तुमचो उजवो हात सोमी आता उबा अंदरा. Keep your left hand on your body part where you got sickness. दावो हात तुमच्या कुडीन काही तुमच्या कुडीन काही सर And call the name of Jesus at the top of your voice. आणि जेजूच्या नावाक तुमच्या ओटल्या ताळ्यान उबा. Jesus. Everybody, Jesus. The Lord is blessing you right now. The Lord is healing you right now. जेजू या घडी तुमका आपण नितळ करतेत आसा. Jesus. Everyone together. सगळ्या सांगता उलो मारा. Lord, we love you, we praise you, we glorify you, we thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father, we worship you. I'm coming home, Lord. I'm coming home. Coming home, never mighty road. Up and down that Abba Father, we love you. I'm coming home. I'm coming home. Coming home. Coming home. Never mighty The Lord is blessing you right now. आशीर्वाद बघा मग. Agnello, the Lord is blessing and healing you. सभाजनांक तुम्ही आपण गुण करतेत मगच्यान आशीर्वादित करतेत. Agnello, the Lord is blessing and healing you right now. तुम्ही सभारंग आपण गुण करतेत असा. Nirmala, the Lord is touching and healing you right now. निर्मलाक जेजू आपण गुण करतेत असा. Alex, the Lord is touching and healing you. अलेक्साक जेजू याकडे आपण. Augustine, the Lord is blessing and healing you. अगस्टिना याकडे तुम्ही आपण गुण करतेत असा. Bernadette, the Lord is blessing and healing you. बर्नाडी तुका याकडे तुम्ही आपण गुण. Joel, the Lord is blessing and healing you. याकडे तुका आपण गुण करतेत असा. And someone who has got skin disease, the Lord is healing you right now. कोणाक खातीची पीडा असा तुम्ही ताका गुण करतेत. Somebody has got a lump in the body, growth in the body is disappear right now in your from your body. कोणाच्या कुडींत ऊन आसा थंयसर फळां आसात याकडे मायक जाता तुम्ही आपण गुण. The Lord is healing you right now. याकडे तुम्ही गुण करतेत असा. Call on the name of Jesus. तुम्हीच्या नावा उलो मारा. Someone who has got spinal cord problem, the Lord is healing you right now. पाठीच्या कोणाक प्रॉब्लेम आसा तुम्ही याकडे
आपण Gallbladder stones disappear right now. ब्लडरांचं फातोर आसा तो सोमी आपण गुण करते Kidney stone and problem connected to your kidney. The Lord is healing you right now. किडनीत फातोर असले आणि किडनीचे समस्या असले सोमी याकडे There is healing in the name of Jesus. जेजूच्या नावाने तो गुण जाते तसा HIV positive, the Lord is delivering and healing you right now. HIV पीडा असले सोमी याकडे आपण And someone who has got serious problem in your skin disease, the Lord is healing you right now. कठीण कातीची पीडा असा सोमी याकडे आपण गुण करते तसा Jesus, जीसस I'm coming back home. हांव पाटी येते तसा तुझ्या Accept me, Lord. सोमी हांव तुझ्या घरा पाटी येते म्हाका स्वीकार कर सोमी हांव पाटी येता सोमी हांव तुझ्या पाटी येता Speak to him whatever you want to share with him. तुमका जेजूकडे किती उलोवंक जाय याकडे तुमच्या खालसा मनांतल्यान उलया म्हाका He is so close to you. याकडे तो तुमका मस्त लागीं आसा He is close, so close to you. तुका मस्त लागीं तुझ्या खालसाक लागीं आसा When the prodigal son came home, केतना तो विचीक पूत घरा पाटी आयलो what was the expressions and reactions of his father? ताच्या बापायची प्रतिक्रिया कितें जावन आसली मोगाचें न्हू Bible says, पवित्र पुस्तक म्हणटा father saw him. बापायन ताका पळयलो Father was filled with compassion. बापाय ती मोग काकोल दया उपजाली Father ran to him. बापाय धांवलो Father embraced him. बापायन ताका पोटलून धरलो Father kissed him. बापायन ताका उमो दिलो There are 5 steps father did. 5 मेटां त्या बापायन केली मोगाचें न्हू Father saw him from far. पयलें पयस जावन बापायन पळयलें He was filled with compassion. ताचे ती काकोल दयान बापाय भरलो He ran to him. बापाय धांवलो तिसरें ताचे He embraced him. बापायन ताका पोटलून धरलें And he kissed him. आनी पांचवें बापायन ताका उमो दिलो मोगाचें When the prodigal son made one step, केतना त्या वेचीक पुतांनी एक मेट काडलें father took 5 steps. बापायन 5 मेटां काडली मोगाचें That is the love of your father. तसलो बापायचो आमच्या सर्गीच्या He बापायचो is waiting for you to come back. तो म्हाका आनी तुका राखोवन आसा मोगाचें He will never accuse you. म्हाका आनी तो तुका दुरसाना He will never abuse you. म्हाका आनी तो तुका दुरसाना He will never hurt you. म्हाका आनी तो दुखयना मोगाचें न्हू He will never ask your account. म्हाका आनी तुका म्हज्या पातकाची लेख इसरना Unconditional love. तसो शर्ताविन मोग मोगाचें Unconditional forgiveness. शर्ताविन बक्षाने मोगाचें You just come back. तूं ताका केवळ पाटी आयल्यार पुरो That is enough. तितलें गेल्यार पुरो मोगाच्या भावा भयणी Let's promise to Jesus. जेजूक आमी बसोवनी करया I'm sorry, Lord. सांगया I'm coming. म्हजी चूक जाली हांव येतेत तसा I'm coming home. सो मी हांव पाटी येतेत सांगा Accept me म्हाका स्वीकार कर as your child. तुजो भुरगो जावन स्वीकार Now कर let's all kindly kneel down in front of Jesus. आमी सोमिया म्हाका सगळ्यां दिबेर पडया The म्हाका Lord is going to bless you. आमकां जेजू आपडूंक येता ह्या घडये म्हाकाचे न्हू The Heavenly Father is here. अब्बा फादर बापोय आमचो हांगा आसा Jesus is here. जेजू हांगासर आसा The Holy Spirit is here. पवित्र आत्मा हांगासर आसा They are blessing you right now. आतां त्रिएक देव आमकां आशीर्वादीत करतात आसा Let's receive the blessing of our Lord. आमच्या सोमियाचे बेसांव आमी घेवया म्हाकाचे न्हू He consoles you right now. ह्या घडये तो आमकां बुजयता The Lord is blessing and healing of every one of you. आमकां हर एकल्याक आशीर्वादीत करन आमकां गुण करतात आसा म्हाकाचे न्हू Today you are being purified. ह्या घडये ताणें आमकां नितळ निर्मळ केला The Lord is inviting all of you to go for confession at the earliest. सोमी आमकां हर एकल्याक कुंभसाराच्या साक्रामेंता कितले बेगीन जाता तितले बेगीन वचोंक आपयता Especially those who have not gone for confession for long time.
कोण साबार वर्सान जावन साबार तेवन जावन गुमसा जावन तसल्यांक विशेष तरान सुमी आपयते Promise Jesus. सुमयाक प्रॉमिस कर मोगाच्या These days you will go for confession. हांव येता गुमसरा म्हणटा का बसोनी कर Stretch out your hands for Jesus, bowing down. तुमचे दुनियात सुमया ते ओबांदरा मोगाच्या तकले बगाविया Receive the blessing. सुमयाचे आशीर्वाद आमी सोडिया Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Let's all look at Jesus and thank the Lord Jesus. Give a mighty hand to the Lord. Continue kneeling down in front of Jesus. Until Jesus go back to the church, continue thanking God, bowing down in front of Jesus. तुमच्या मोतल्यान तो येता ताका नमन करा आराधन करा Stretch out your hand for Jesus. तुमचे हात ताचे देई उबांदन आशीर्वाद घेया मोगाचे Promise him that you are starting a new life from this day. या घडयेत हांव तुम्ही एक नवें जिवीत सुरवात करता ताका बसोनी करा प्रॉमिस करा मोगाचे Tell him that you will never repeat the bad habits anymore. वाईट संगती परतुनी तुम्ही पुनरावर्तित करना ताका सांगा मोगाचे Tell him that you will never crucify him through your life. ताका परतुनी तुमच्या जिवितान कुरसार मारना म्हण ताका सांगा मोगाचे Tell him that you will never hurt him through your behavior. तुमच्या जिविता मारी पादाका केतनाही परतून दुखयना म्हण सांगा मोगाचे The Lord is healing many people right now. तुम्ही या घडये सबाज जणांक आपण गुण करतेत आसा मोगाचे As you promised to Jesus. तुम्ही ताका बसोनी करताना तो तुमका गुण करतेत आसा As you take a strong decision in front of God. तुमच्या जिवितान जेजो मुखार एक दृढ निर्धार करतेत असताना He is healing you right now. तुमका या घडये तो गुण करतेत आसा मोगाचे Somebody who has got having tailbone pain, the Lord is healing you right now. दुख कुडी दुख असल्यांक तुम्ही या घडये गुण करतेत आसा मोगाचे And someone who has got urinary tract infection, the Lord is healing you right now. कोणाक मुताचे प्रॉब्लेम असे युरिन प्रॉब्लेम असले तुम्ही या घडी आपण गुण करतेत आसा And someone who is going through dialysis, the Lord is healing you completely right now. तुमच्यापैकी कोण डायलिसिसाक वचून आसा तुम्ही या घडी आपडून संपूर्ण तरान गुण करतेत आसा And someone who is suffering from appendicitis problem, the Lord is healing you right now. कोणाक आर्थरायटिस वा गांठीची दुखानी असली तुम्ही आपण या घडी गुण Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Keep your hands down. Kindly stand in the presence of God. उबे रावया मोगाचे सुमियाच्या हजरपणान All those who are healed of any kind of sickness that you came with today, and you can experience that healing completely in your body, lift up your hands and wave your hands. आज कोणा पुरो सुमियात नापोडला सुमियान बरें गेला गुण गेला तुमचे हात वयर करून तुमचे हात उबारा मोगाचे आलेया Only those who are healed, only those who are healed. कोणाक पुरो सुमियान नापोडला म्हणून बघता ती मात्र Those who are planning to get healed, don't lift up your hands. कोणाक गुण जायचे म्हणून प्लॅन केला तसल्याने नाही Only those who are healed, lift up your hands and wave your hands. आज कोणाक सुमियान नापोडला गुण जाला ती मात्र हात वयर करून wave your hands.
तुमचे हात उभारून आले या मोगाचे Look around, you can see hundreds of people. तुमच्या बोवारी पोळी मोगाचे कितले की 100,000 हात असतात Our Lord is the healer. आमचो सुमी जावन आसा आमकां गुण करची सकत There is nothing impossible for our Lord. सुमयाक असाध्य म्हणले खंयचेय ना मोगाचे And I would like to thank you for praying for this convention yesterday. तुम्ही काल आईच्या या संमेलना खातीर मागल्या खातीर तुमचो उपकार आठयता And I could see the result. तसो परिणाम आज आमी बघते तसा मोगाचे Today I was feeling so comfortable during the prayer and worship. आज पाद्राबाग हांगासर मस्त कम्फर्टेबल समाधान बगले गई Because your prayer worked. तुमच्या मागण्या वरवीं When you pray, the power of the air which was blocking is removed. तुम्ही मागता असताना वाराचे ते वाईट सत्य संपूर्ण नाश जाऊन येता मोगाचे Praise the Lord. Praise the Lord. Please do pray for tomorrow and they have to 2 more days to go. तरी कोण फाल्यां खातीर मागा आनी 2 दीस रेतीर आसा त्या खातीर आमी मागया One divine mercy or one holy rosary, one fasting, any one of these, please do it. And those who are ready to do, lift up your hands. एक उपास एक तेर्स ना जाल्यार दैविकाकुल खंयचे एक करूं कोणाक मौन आसा तुमचे हात वयर उबारा म्हणटा Thank you very much. देव बरें करूं थँक यू May God bless you. देव तुमकां आशीर्वादीत Let करूं दी God protect your return journey. तुम्ही घरा येत असताना सुमी तुमकां राखून दी Let सांभाळून Mother Mary and angels follow you. मोरी माय आणि देवदूत तुमकां सांगत दिवन दित